नमस्कार. या वेबिनारात उडिल्ले खातीर सगळ्यांक माये म्हणपाचो येवकार. देंपी कला आनी विज्ञान महाविद्यालयाच्या भारतीय भाषा विभागा वरवीं मंगळूर वाठारांतले कोंकणी साहित्य ह्या विशया वयलो हो राष्ट्रीय वेबिनार. आयच्या ह्या वेबिनारात नामनेचे साहित्यीक सर मेल्विन रॉड्रिग्ज आनी सर वल्ली क्वाद्रुश हे मार्गदर्शक म्हणून लाभल्या. तुमकां दोघांकूय येवकार सर. 17 मार्च ह्या दिसा नामनेचे साहित्यीक आनी धेंपे कला आनी विज्ञान महाविद्यालयाचे आदले विद्यार्थी त्यांचे वेरेकार हे संसार आपण दिले. कोंकणी विशयाची ह्या महाविद्यालयात मागणी करून कोंकणी विशय सुरू करपी ते आमचे आदले विद्यार्थी आनी साहित्य अकादमी पुरस्कार जेते म्हणतात. आयज होय तांची प्रेरणारूप हाडामात्याची देवळां भावतुंबर मुंबर गावातली सांगपडदेवेली सोनी रक्तचंदन अशी साबार पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात अशे म्हानकडे साहित्यीक संजू वेरेकार हांकां एक मिनिट उबे रावन आर्गां ओंपचें अशें हांव तुमचें लागलां. देव बरे करू. संजीव सर आयत आमच्या मदी ना तांचो उगडास सदांच आमच्या मदीं काळजा बरो उबांगला. आमच्या तिसऱ्या वर्साच्या कलेच्या विद्यार्थ्यांक समीक्षा सिद्धांत आनी विमोचन ह्या पेपरा खातीर सर मेदू जोशे म्हणजे प्रकृतीचो पाठ हो कविता झेलो आसा. आयज ते प्रकृतीचो पाठ रचना प्रक्रिया आनी हेर कविता ह्या विशयाचेर उलयतले. तशेंच कन्नड लिपयेंतल्यो कोंकणी कथा ह्या विशयाचेर नामनेचे साहित्य सर वल्ली आमकां मार्गदर्शन करतले. तेन्ना तुमचो हो मातृ वेळ बघडायन आसतना हांव म्हाका तांचे प्राचार्य प्रोफेसर गोंदा गोसर हांचे लागीं ही ताणी लोकांचे उलोवप. नमस्कार. भारतीय भाषा विभागान आयोजित केल्लो मंगळूर वाठारांतलो वेंचीत कोंकणी साहित्य हो राष्ट्रीय वेबिनार. ह्या वेबिनाराक उपस्थित सगळे जाण हांकां हुनहुनीत येवकार. येवकार आमगेले मेल्विन रॉड्रिग्ज जे मुखेल उलोवपी आसा तांकां, तशेंच आमचे दुसरे उलोवपी वल्ली क्वाद्रुश हांकांय बी येवकार. हांगा सगळ्या वाठारांचे जे लोक वेबिनारांच्यान देबे कॉलेजान आयल्यात तांकां सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो येवकार. साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत आमचे आदले विद्यार्थी संजीवबाब वेरेकार हे आमकां अंतरले, पयरूच अंतरले. तांकां आमी आर्गां ओंपता आनी हो वेबिनार तांच्या स्मरणार्थ अशें म्हणटा. तांचे हांगा कोंकणीन कोंकणी विभाग सुरू करपाक खूब मदत जाल्ली आनी ते पयले विद्यार्थी ह्या कॉलेजीचे कोंकणी भाशा सुरू जातकच, आनी त्याच खातीर आमी तांकां आर्गां ओंपता. त्याच बरोबर सगळ्या जाणांक
आमचो माई मोगांचो येवकार हो वेबिनार आनी वेबिनाराक आयिल्ले सगळे लोक ह्या दोन जे उलोवपी आमचे आसा मुखेल उलोवपी आसा तांचे कडल्यान खुबशे शिकून घेतले ही हांव आस बाळगतां आनी म्हजें हें येवकाराचें उलोवप ह्या वेळार सोंपयतां. देव बरें करूं मॅडम. आमच्या भारतीय भाशा विभागाच्या मुखेली प्राध्यापक अंजू साकरदांडे हांचे नाते मागता की त्यांनी प्रास्ताविक तसेच मार्गदर्शकांची ओळख करून देऊची. सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज आमी हो राष्ट्रीय वेबिनार घडोवन हाडटात. खरें म्हळ्यार हो आमकां ऑफलायन पद्दतीन घेवपाचो आशिल्लो, पूण कांय अडचणीक लागून आमी हो आतां ऑनलायन पद्दतीन घडोवन हाडटात. जाफरा बाब आमकां सदांच मंगळूर म्हणो की पयलो याद जाता. जाफरा बाबांनी म्हणा की आमी सगळीं कोंकणी बाळां शिकल्यात जरी चोय म्हणा नेत्रावळी जुवारीचो मोग घडो सदां. खरें म्हळ्यार ह्या वेबिनाराचें नांव नेत्रावळी आनी जुवारीचो संगम अशें दवरपाचें आशिल्लें, पूण सद्या आमचे सद्या म्हादय आनी कर्नाटका वती जे तंटो चलिल्लो आसा ताचे खातीर आमी तें नांव आमी बदल्लें ना. पूण ताचे खातीर आमच्या मदीं जे दोन मार्गदर्शक आसात, एकलो सद्या महाराष्ट्राच्यान वल्लीबाब क्वादुर्श आमचे मदीं जोडला, जाल्यार दुसरे आमचे मेलवीन बाब मंगळूर सावन जोडिल्ले आसात कर्नाटकांतल्यान आनी आमी हांगा गोंयांत आसात. तर हे गोंय आनी नेत्रावळीचें नातें अदीक घट करपा खातीर आमी हांगा जमल्यात. आमचे मदीं आसात आमच्यो प्राचार्य, तशेंच म्हाका हांगाच्या फादर आग्नेल महाविद्यालयांतल्यान राजश्रीबाय जोडिल्ली आसा, चौगुले महाविद्यालयांतल्यान डॉक्टर गुणाजी देसाय जोडिल्ले आसात, खांडवा महाविद्यालयांतल्यान रेशमा जोडिल्ले आसा, तशेंच डॅनीस बाब जोडिल्लो आसा रोजरी महाविद्यालयांतल्यान. त्या सगळ्या महाविद्यालयांतल्यान जोडिल्ल्या आमच्या शिक्षकांक तांच्या विद्यार्थ्यांक हांकांय हांव येवकार दितां आनी ह्या मार्गदर्शकांची आतां वळख करून दितां. हे जे मार्गदर्शक आसात देंपे महाविद्यालया भितर आनी तुमचे भितर आनीक एक नातें आसा मेलवीन बाब. आमच्या गोंयांतली जयंतीबाईचो जल्म 6 जुलयाक जालो, 7 जुलयाक माधवीबाईचो जल्म जालो आनी 1962 वर्सा मेलवीन बाबांचो जल्म जालो. आनी ताचे कांय दीस आदीं म्हळ्यार 20 जुनाक आमच्या देंपे महाविद्यालयाचो जल्म जालो. तर आमचें देंपे महाविद्यालय 20 जुनाक जल्मलें, तशेंच आमचें कोंकणी भाशा मंडळ 30 सप्टेंबराक जल्मलें. तर अशें हें एक आमचें नातें आसा. जुलय म्हयन्यानूच आमचे वल्ली बाबांचोय जल्म जालो 23 जुलयाक, पूण तो कांय वर्सां उपरांत 1967 वर्सा. तर सुरवेक हांव आमकां जे दोनूय मार्गदर्शक मेळ्यात त्या मार्गदर्शकांक येवकारतां आनी हे दोगूय जे मार्गदर्शक आसात ते कोंकणीचे निश्ठावंत कार्यकर्ते. जसे संजीव बाब एक निश्ठावंत कार्यकर्ते आशिल्ले आनी दोगूय जाण सामके नमळ आनी तांणी दोगांयनी तांची सादरीकरणां इतले उण्यात उणे वेळांत तयार केल्यात, तांचे खातीर हांव तांकां आदी फुडेंच दिनवासतां. तर आतां तांची एक ल्हानशी वळख करून दिता कारण तांची वळख खूब व्हड आसा. मेलवीन बाब रॉड्रिगीस सगळ्यांत आदीं केंद्रीय साहित्य अकादमीच्या कोंकणी सल्लागार मंडळाच्या निमंत्रक पदार नेमणूक जाल्ले पासत तुमकां आमी मना काळजा सावन परबीं भेटयतात. तुमच्या गाठीक वेवसाय वेवस्थापन शास्त्राची पदवी मेळ्ळ्या उपरांत समाजशास्त्र विशयांत पदव्युत्तर शिकप तुमी घेतलें. 15 वर्सां दुबईत आनी आखाती देशांनी दर्जो पातळणो हिशोब अधिकारी म्हळ्यार क्वॉलिटी अशोरन्स ऑडिटर म्हूण तुमी काम केल्या उपरांत दायजी वर्ल्ड मिडिया प्रायवेटाचे संचालक किंवा सर्वे सर्वा म्हूण तुमी वावुरतात. आमकां तुमची वळख कविता ट्रस्टांतल्यान सगळ्यांत आदी जाली. कविता ट्रस्टाचे संस्थापक ह्या नात्यान सादारण 220 कार्यावळी तुमी आयज वेर आयोजीत केल्यात. सुमार 34 कोंकणी पुस्तकां ट्रस्टा वतीन उजवाडाक हाडल्यात. तांच्या पुस्तकां भितर
भेसा जाल्ले काळीज नांवाची नवलकाणी, काणी जाली चली हो अनुवादीत नवलिकांचो झेलो, शब्दुरी हो लेखांचो झेलो, विल्फी रेबिंबस जिवीत आनी कवीत किंवा कानडी मातयेंतले कोंकणी कवी म्हणून तांणी मोगा पेळो, फितां, वाट, प्रकृतीचो पास, देवी निनकासी, विचणार कविता हे तांचे स्वरचीत झेले. तशेंच संपादीत झेल्यां भितर कुपापोल्ली मुखां, काळोखांतली कातारां, विसाव्या शेंकड्याच्यो कोंकणी कविता, कवळ्या पावलांची नवलां हांचो आस्पाव जाता. मेलवीन बाबा साबार पुरस्कार फावो जाल्यात. प्रकृतीचे पास ह्या झेल्या खातीर 2011 वर्साचो केंद्रीय साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. त्याच झेल्याक 2009 वर्सा डॉक्टर टी एम ए पै फाउंडेशनाचो उत्कृश्ट कोंकणी पुस्तक हो पुरस्कार फाविल्लो आनी हेच पुस्तक आमच्या 3रे वर्स कला फाट्याच्या ऑनर्स विद्यार्थ्यांक क्रमीक अभ्यासक्रमाचे पुस्तक म्हणून आस्पावन घेतिल्ले आसा. 2016 वर्सा देवी निनकासी कविता झेल्या खातीर विमला विपय उत्कृश्ट कोंकणी कविता पुरस्कार तांकां फावो जाल्लो आसा. 2006 वर्सा कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचो मानद साहित्य पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. आयज वेळ साबार राज्य पावण्यावेल्या राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावण्यावेल्या परिसंवादांनी तांणी प्रपत्रां सादर केल्लीं आसात. अशे मेलवीन बाब आमकां लाभल्यात आज मार्गदर्शक म्हणून. तुमकां चड आनी चड येवकार, तशेंच देव बरें करूय म्हणटा हांव. आमचे दुसरे जे मार्गदर्शक आसात ते वल्लीबाब क्वाद्रूस, अशेंच एक भोव आयामी व्यक्तिमत्व, कवी, कथाकार, कादंबरीकार, संपादक, समीक्षक, जे देवनागरी, कन्नड आनी रोमी ह्या 3 लिपयांनी अस्खलीतपणान बरयतात, इंग्लीश भाशेनूय बरयतातूच. पयणारी .com ह्या डिजिटल साहित्यीक पत्रिकेचे संपादन करतात. 2000 वर्सा सावन आशावादी प्रकाशनाचे संस्थापक, जाचे वरवीं आयज वेर संपादीत, लिप्यांतरीत अशी 52 पुस्तकां उजवाडाक हाडल्यात. 34 ई-पुस्तकां, 134 पुस्तकां श्राव्य रुपांत, 5 पुस्तकां कोकणगार प्रकाशनाच्या बावट्या खाला तांणी उजवाडाक हाडल्यात. 2020 वर्सा सावन पयणारी हो ई जर्नल ते संपादीत करतात, तशेंच कोकणगार प्रकाशनाचेंय संपादन करतात. अमेरिकेंतल्या डिलिव्हरी अँड कंप्लायन्स ह्या मल्टीनॅशनल कंपनीचे ते ग्लोबल हेड. त्या भायर IBM तांणी आदी काम केल्ले आसा. संगणक विभागांतल्यान पदवी घेतल्या उपरांत वेवसाय प्रशासनांत पदव्युत्तर शिकप तांणी घेतलां आनी सध्या ते मंगळूरच्या श्रीनिवास विद्यापीठाच्या अभियांत्रिकी महाविद्यालयांत अध्यापनय करतात आनी संशोधनाचे म्हळ्यार PhD सोदवावरूय करतात. तांच्या नांवार 25 पुस्तकांची भर तांणी कोंकणी साहित्यांत घाल्ली आसा. कथा जाल्या भितर आशावादी, खिळो, सत्ता आनी खतां, कंगाल कुके हळदी, बंद, साकव, तशेंच कविता जाल्या भितर 4 मुखां, कथपुटली, दरबारांतली पिरंगण, बजार, भितरलो कवी, महिला फातर. नवलकाणयां भितर मोगा म्हज्या, उज्यांत फुलिल्लें फूल, मोगा म्हाका वेंग मार, संघर्ष, पाटी गांवांक. कवितेचे समिक्षणात्मक पुस्तकां भितर सुक्ती भरती, कविता काठ, मुग्धनांतलीं गितां, तशेंच संपादीत पुस्तकां भितर मळबावयले सपन, मुखामुखी, पडसाद, तशेंच संपादीत केल्ले 20व्या शेंकड्यांतल्यो काणयो, सुर्या उदेता, सुर्या उदेला, विचार उचार हे मंगळूर विद्यापीठांत पदव्युत्तर पावण्याचेर संदर्भ पुस्तकां म्हणून हांचो आस्पाव जाल्लो आसा. सिद्धी समाळाचें जिवीत आनी वावर लोकां मुखार हाडपा पासत भारत सरकारच्या संस्कृती मंत्रालयान तांकां फेलोशीप भेटयल्ली आसा. त्या भायर तांकां साबार अशे पुरस्कार फावो जाल्ले आसात. मेजकेच सांगपाचे जाल्यार सामको हालींचो 2022 वर्साचो भितरलो कवी ह्या कविता झेल्या खातीर तांकां विमला विपय उत्कृश्ट कोंकणी कविता पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. कोंकणी भास आनी साहित्या खातीर दिल्ल्या पुराय योगदाना खातीर तांकां दायजी दुबयचोय पुरस्कार 2022 वर्सा फावो जाल्लो आसा. तसोच आदले 2003 दिवो पुरस्कार, 2019
कविता ट्रस्टाचोय पुरस्कार तांकां मेलविन बाबान फावो केल्लो आसा. कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचे 3 वर्सां तांकां पुरस्कार फावो जाल्ले आसात. 2005 वर्सा कथापट, 2006 वर्सा दरबारांतली पिरंगण आनी 2018 वर्सा बंद ह्या कथा जल्यापासत तांकां फावो जाल्ले आसात. साबार राज्य पावण्या वेल्या राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावण्या वेल्या परिसंवादांनी वांटो घेवन तांणी प्रपत्रां सादर केल्लीं आसात. 2016 वर्सा आमच्याच महाविद्यालयांत जाल्ल्या राष्ट्रीय परिसंवादान जो ऑफलायन पद्दतीन जाल्लो तेन्ना आमच्या महाविद्यालयाक तांणी भेट दिल्ली आसा आनी हो परिसंवाद त्या वेळार ESG आयोजीत केल्लो आशिल्लो. हांव ह्या दोनूय मार्गदर्शकांक आमच्या ह्या महाविद्यालयांत ह्या वेबिनारांत जोडिल्ल्या खातीर परतून एकदां येवकार दितां आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं मॅडम. आतां हांव मागतां आमचे मार्गदर्शक सर मेलविन रॉड्रिगीस हांणी प्रकृतीचो पास रचना प्रक्रिया आनी हेर कविता ह्या विशयाचेर ह्या समयार आमकां मार्गदर्शन करचे. समेस्ताक देव बरो दीस दिवं अशें मागतां. पयल्यान पयले दंपे कॉलेजीचे प्रिंसिपाल आनी अंजू सकरदांडे, गौरंग भांडये, वेगवेगळ्या कॉलेजींचे मुखेली हांगासर आतां तांची तोंडां म्हाका पळोवंक मेळ्ळीं. तांकां शिक्षकांक तशें विद्यार्थींक देव बरो सकाळ दिवं अशें हांव मागतां. म्हाका उलोवंक सांगिल्लो विशय आसा प्रकृतीचो पास पुस्तकाचेर. ह्या पुस्तका फाटली पाठभूंय कितें, वेगवेगळ्या कवितांच्यो आशय कितें आनी कांय हेर गजाली तुमच्या सांगात वांटून घेवच्याक म्हाका विचारला. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या BA ऑनर्स थर्ड इयराक प्रकृतीचो पास एक पट्टी पुस्तक जावन आसा. तशें वेगवेगळ्या कॉलेजीचे विद्यार्थी म्हज्या लागीं थवळ येवन करनासतात, ह्या विशयान भासाभास करनासतात. पूण हांवें केन्ना एक प्रेजेंटेशन म्हणून तयार केल्लें ना. पयले फावट अंजून सांगिल्ल्या खातीर एक 3-4 दीस बसून हांवें हें प्रेजेंटेशन तयार केलां. सो दॅट वेळा भायर हांवें वेचें न्हय अशें म्हणून त्या देखून हांव गौरवांगा लागीं मागतां म्हजें प्रेजेंटेशन ताणें हाचेर घालचें, स्क्रिनाचेर हाडचें. सो दॅट आय कॅन स्टार्ट माय प्रेजेंटेशन. गौरंग हॅलो. हॅलो. हय सर सांग. प्रेजेंटेशन स्टार्ट करता तुम्ही. अंजू बाय हॅलो. बाय अंजू. एनीवन इज लिसनिंग. हय मेलविन बाब आमी करतात हांगच्या. हय हय आयकू येता. तांकां टॅक्निकल टायम लागतलो. ओके. हे प्रकृतीचो पास पुस्तकाक जे टायटल दिलां तेज्या फाटलें मातशें उलया. आमी हांव कांय 18 वर्सां आदीं हिमाचल प्रदेशाच्या भोंवडेक गेल्लो आसुल्लो. तेन्ना कुलू तावन मनाली तावन वयर रोटांग पास म्हणलो ऑलमोस्ट चायनाच्या बॉर्डरा लागीं एक प्रदेश आसा. ते लोक रावना चडीत, स्नोविंग जाता चड, झेल पडटा थंय आनी पर्वत दोंगराळ प्रदेश. तो एका सर्टन पॉयंटा पासून आमी पावल्या उपरांत ताच्या उपरांत घोडे आसात, घोड्यार बसून आमी मुखार वचचें पडटा. तुमी तुमच्या पैकी कांय लोक गेला आसतलो. घोड्याचेर आमी गेल्या उपरांत मागीर तें ऑक्सिजन कमी जाता, ताच्या उपरांत परतें घोड्या वयले देंवून आमी मुखार थोडे चलाचें पडटा. मागीर तूं एका जाग्यार पावताय, यू कॅन हॅव फन एन्ड हें करता, तूं सगळो संवसार विसरून सोडटाय. थंयसर पावल्ल्या संदर्भाचेर जें चिंतप म्हाका जें आयिल्लें आसा, हो संवसारांतले सगळीं वायटां हाच्या तान पयस, मस्त पयस रावया म्हणून जेन्ना म्हाका भोगल्लें आसा, तें चिंतप हे प्रकृतीचो पास कवितेंत हाडचें हांवें
प्रयत्न केल्ले आसा. ही कविता बरोवन आतां खुबशीं वर्सां जालीं. ह्या सगळ्या पुस्तकांत म्हज्या तेंचं नांव दिल्लें आसा हांवें. संवसारांतले सर्वय म्हेळे तशें सर्वय म्हेळ्यांक थळांत साडून रोटांग पासाच्या मस्तकाचेर बसून मळबतावन पावस येवसो मय पासाचो स्वास सेवन हांवें म्हजे बावडे विस्तार आयले थळांत उदारे करून. या आमी नेक्स्ट स्लायड. गो फर्दर थर्ड वन. या देव बरें करूं. पळय हाचो आशय हांव सगळ्यो कविता वाचूंक वचना. तुमच्या लागीं पुस्तक तुमी येदोळसो वाचता आसतें देखून हांव रिपीट करूंक वचना. संवसारांतली वायटां इतली चडल्यांत एक कवितेच्या मनशाक जी शांती जाय, जी थाकाय जाय, जे सुख जाय, ते सगळे प्रकृतीच्या पासांत प्रकृतीचे वेंगेत मेळूंक साधी आसा. हॅलो, म्हजो आवाज ऐकूं येता? वय वय ऐकूं येता. पार्टिसिपंट्स कोणी उलयता? ओके. प्रकृतीचे संवसारांतली सगळी वायट इतकी सडल्यांत हे कवितेंतल्या मनशाक जी शांती, जी ताकाय, जे सुख जाय, सगळ्या प्रकृतीच्या पासांत वा प्रकृतीचे वेंगेन मेळूंक साधी आसा म्हणजे जाणीव प्रकृतीक कितली लागीं जाता तितले संवसाराच्या वायटांत हांव आमी पयस उरो येता म्हणले एक कल्पना, एक चिंतक हे कवितेंत आसा. ते तुमी ओळखून घेवचे अशें म्हाका भोगता. नेक्स्ट उपरांत हाका या आमी मुखार या. नेक्स्ट स्लायड. हॅलो गौरंग, नेक्स्ट स्लायड या. हांगासर पळया थोडे कठीण शब्द आसात. हांगासर पास म्हणलो शब्द तुम्ही आयकला जावयेत. कुळसुल्याक राजवान पास घालून बांयक देवयल्यार उदक उडोवंक जाता हे तुमकां खबर आसा. कुळसुली आनी राजू सांगात आयल्यार उदक मेळटा हे तुमी जाणात. त्याच अर्थान प्रकृती लागी हांवें एक जाल्यार संवसारा भायले सुख जोडूंक साधी आसा म्हणलें चिंतप हांगासर आसा. हांगासर पास म्हणलो शब्द जो आसा तो वेंग म्हणल्या अर्थान हांगासर वापर जाला. इतलें मात न्ही, रोटांग पास म्हळ्यार आनी एक अर्थ आसा. रोटांग पास इट इज अ पास ओवर म्हणटा आमी, उतरोणी एका जाग्यार जावन आनी एका जाग्याक वेचें म्हणलो अर्थ. ह्या संवसाराच्या मेळ्यांत जावन प्रकृतीच्या वेंग एक वेचें म्हणलो अर्थ असोय जाता. देखून पास म्हणलो शब्द वेगळे अर्थान तुमी हे कवितेतल्या द्वारे तुम्ही समजून घेऊ जाता हे मतीन घेऊचे. हांगासर आणि एक वर्ड असा मेळे म्हणल्यार डर्ट या फिल्थ अशें समजून घेऊचे. पाऊस येवसो म्हणलो शब्द हांवें कॉइन केल्लो पावसात हांव म्हणल्यार पाऊस पडटा तशें म्हणल्या अर्थान घेतला. सेवन म्हणटा आमी टू ब्रीद इन. हांगासर टू ब्रीद इन मोन्यांनी मोनेपणी या मौनतेंत अशें समजून घेवचें तुमी. विश्व म्हणलो शब्द आसा. विश्व म्हळ्यार सुशेग घेवचो या रेस्ट घेवचे आमी म्हणटा आमी. रजेर रजा म्हळ्यार ऑन हॉलिडेज सुटयेर म्हणटा आमी. मागीर सवकास म्हणलो एक शब्द आसा हांगासर तुमी स्लोली एकदम स्लोली अशें समजून घेवचें. नक्तिरां म्हळ्यार नखेत्रां तारां या नक्षत्रां स्टार्स अशें समजून घेवचें. हांगासर नाजरेन म्हणलो शब्द आसा.
नाजरेन म्हणजे जीजू जीजस ऑफ नाजरेन म्हणटा आम्ही तो नाजरेतांत म्हणटात जीजसाक तशेंच नाजरेनाची आवय म्हळ्यार मेरी मदर मेरी असो अर्थ जाता एक कवितेंत हेर गजाली जायत्यो आसात हांगासर लय आसा ताळ आसा आनी प्रास थंय थंय दिसता अनुप्रास इलिट्रेशन म्हणटा आमी सहित दिश्टीक पडटा ही कविता थोडी बदल करून गीत समेत केल्लें आसा आनी ऑडियोचेर आयकूंक मेळटा ह्या भशेन चडीत कितें क्वेश्चन्स आसले निमाण्या वांट्याचेर आमी या आतां हांगासर दुसरी ल्हानशी कविता आसा आरबी दर्यो म्हणून कवीन गल्फाच्या गांवांत 15 वर्सां राबितो करून आसतना बरयल्ली ही कविता ही असो आशय काय सिंपल आसा कवी कोंकणी भाशेच्या मोगान आसा पूण दुडवान हरला तो गल्फाचे काम जिवितांत थोडो तरी सुशेग हाडतलो म्हणल्या चिंतपान तो गल्फाक वेता विदेशाक वेता आकाडी गांवांत काम करूंक लागता पूण ह्या कोंकणी मनशाक सगळे मळयाळी उलोवचो लोक मेळटा ताची मत पिशी जाता तशें म्हणून फाटी गांवांत आयलो तरी तसो पुराय कोंकणी लोक इंग्लिशांत कुवाळे कातरता म्हणटना ताका वीट येता कंटाळो येता तो तळमळटा ही एक खंय गेल्यार ताका कोंकणी आयकूंक मेळना असले एक तळमळे हे कवितेंत आसात देखून गांवांतय आमचो लोक इंग्लीश कातरता गल्फांतय आमचो लोक वेगळो भासो उलयता म्हणटा आसतना ते एक रितीचे चिंतप हे कवितेंत आसा आरबी दर्यो ही चडीत प्रकृती सोपास पुस्तकांतल्यो कविता हांव विदेशाक पावल्या उपरांतल्यो कविता अशें तुमी समजून घेवचें आनी एक आसा कविता तिसरी कविता पोट तणावत गल्फाक वेचे आमी पोट भरचे खातीर अशें म्हणटा पोटाक कितें तरी जाय जे आमचे पोट आमकां प्रमोख जाता उरल्यो सुर गजाली मागीरच्यो अशें आमी लेखून आमी गल्फाक वेचे आसता आनी तेच चिंतपान मुखेन मरोंक नजो म्हणल्यार चिंतपान हांव गल्फाक गेल्लो आसा आनी ती एक कविता पळय एक सिंपल कविता दुडवाक घांटी घालच्या मनशांक पळोवन हाचे एक पाठभूंय आसा असो आशय आसा जिवितांत आमी जे संघर्श करता ते फकत पोटा खातीर म्हूण चिंतचो लोक कांय कमी ना हो लोक हरेक कामांत दुडू मेळचे विशीं लेखां घालता त्या मनशांचे पोट कितें जाता हे पोटा खातीर म्हणून पोट गोमट्यो हृदय मागीर उराना हृदयांतले काळी जी उराना आनी उरल्यारय तांत मनशापण वा मोग आसच्या बदला वीक भरले आसता अशें कवी हांगासर सांगता नेक्स्ट या आमी हॅलो नेक्स्ट स्लायड ओके आतां ही कविता आसा कायंड ऑफ पॉलिटिकल पोयम इंटरनॅशनल पॉलिटिक्स आमी म्हणटा ही कवितेचें नांव आसा बुसा बुसा म्हळ्यार कांय उपकाराक पडना तुलो म्हणून अर्थ तूं कांय उपकारलो म्हण वेस्ट तूं व्हडली एक वेस्ट तूं अशें म्हणचे आमी आसता कोणाय की तूं उपकाराक पडना अशें म्हणचे आसता हाची फाटभंय जी आसा आंतरराष्ट्रीय राजकीय जाणा जाल्ल्यांक आसल्ल्यांक बऱ्यान कळीत आसची गजाल कितें म्हळ्यार अमेरिका जो राष्ट्र आसा तो हेर राष्ट्रांच्या गजालींनी जाता तितलें नाक लोडटा आनी अशें तांणी करचें तांच्या फायद्याक दाखलो दिवचो जाल्यार इराना विरोध झूज सोलोवंक इराकाक प्रचोदन दिल्लेंच अमेरिका सद्दाम हुसेनाक पसरलेंच अमेरिकान अशें करून तांची शस्त्रां इराकाक दिल्ली खरें इराकाचें तेल फुंक्या सवय तांकां मेळ्ळें म्हळ्यार ताणें वेपन्स पुराय इराकाक विकली तितलें मात्र न्ही तांचें तेल समेत तांकां डॅम चीप प्रायसाक मेळ्ळें असो बुरनास म्हणटा आमी बुरनास म्हळ्यार कांय उपकार पडलो खेळ जो आसा ताका आमी भुसा खेळ अमेरिका हरेक राष्ट्रांनी खेळटा हे म्हजें चिंतप आसा तुमचें चिंतप वेगळें आसूं पुरो हे म्हजें आनी हांवें समजून घेतलें चिंतप आसा हे कविते पळय ही कविता अशी वाचता आसतना हांव अशें वाचतां ती भुसा अमेरिकी भुसा खाणां हाडून भुसा आयल्या पोटांत आमची भुसा हात मुखार हाडचे आदी भरण्यो बरो तेला नंतर फिकीर नाका रक्तांत आमची पिडा भुसा अमेरिकी भुसा
उस्तूर हनबुसा आईला ती किनाकी नाचा थोडो वेळ अशीच असं उगते तुमचे पाने वस्तूर तुम्ही निश्चय आधी बघू आमचे ताने बुसा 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 अमेरिकी बुसा जून अंगोर हन हन आईलात गाव न अशी एक कविता मुखार मुखार वेता कितें अमेरिका एका हातान कांय थोडे दिवन आनी एका हातान पुरा तुझ्या फार व्हरता म्हणल्या विशीं ही कविता सांगता. ही एक आंतरराष्ट्रीय राजकीय विश्लेशण करची कविता अमेरिकेक बॉटजो करून आसा. एका हातात दूध वतून आनी एका हातान सगळे घर विबाड करच्या राष्ट्राचे खेळ जे आसात ते विडंबनात्मक तशे व्यंगी रितीन हांगासर सांगल्यात. नेक्स्ट स्लाइड हांगासर जो शब्द दिला हांवें भूसा म्हणून की ता कस उपकारा पडान तरले म्हणलो अर्थ थर्ड क्लास भायर उडयल्ले मेळे वा खोयर म्हणल्या अर्थान तुम्ही समजून घेऊंक जाता. हांगासर एक वर्ड आसा जिडे म्हणून. जिडे म्हळ्यार फडा सरपाची फडा ते वयले सोरोप ताचे जिडे फुलयता म्हणटा आमी फडा फुलयता म्हणटा आमी त्या अर्थान घेतला. पाशाव म्हळ्यार कश्ट म्हणलो पॅशन जेजू क्रिस्तसो पाशाव म्हणटा आमी ते कश्ट संकश्ट. नेक्स्ट कविता आसा गुलोबाचे उद्यान. ही एक डिवोशनल म्हणयेत कविता आसा. पाठभूंय आसा जिवितांत हारताना वा सलवताना देवा सरशिमेचे आमी सावाणी आसा. कोणी लोकांक कश्ट येताना संकश्ट येताना देवा लागीं धांवचे देवळाक वयचे चर्चाक वयचे हे कॉमन आसा. तसले एका पावंड्यांतल्यान कवी पाशार जाल्ल्या वेळार हे कवितेचो उदेव जाल्लो आसा. आशय म्हळ्यार उद्यानांत पळया तूं एकलोच गुलोब म्हजे उद्यान. ही कविता कितें सांगता तूं एकलोच गुलोब म्हजे उद्यान ओळखूंक गळाय जाली जिवीत जालें मध्यान. मागीर कविता मुखार येता. माथे मोदया जिवाक म्हज्या उस्वासा शीर दिली उडकानांनी नाचलो हांव कळता म्हजो पिरान फावो तुवें केल्लो म्हणून जिवीत जालें मध्यान. म्हणटा आसतना उद्यानांत एक गुलोब आसा. पूण न्हय की उद्यान म्हळ्यार गार्डन म्हळ्यार जायते गुलोब आसतात. एक गुलोब आसना थंय जायतीं झाडां आसतात जायते गुलोब आसतात. पूण हो एक गुलोब आसूनय उद्यानान दिवच्या सुखाचाकी वर्तें सुख दिता. हो एक गुलोब उद्यानान दिवच्या सुखाचाकी वर्तें सुख दिता. पूण असली एक जाणीव कवीक जाताना जिवीत असो दनपार जाला. तो म्हणटा इतले खंयच्या खातीर ताका हो एक गुलोब सगळें सुख दिवंक सुख दिवचें तसलो म्हूण ताका समजताना ताका जाणीव जाताना जिवीताचो दनपार जाला. थोडोच काळ तसो उरला फुडलो काळ ताच्या ध्यानांत उरतलो अशें तो सांगता. अशी एक कविता आसा. नेक्स्ट ओके आमचो कडेन थोडे कठीण शब्द आसा. गुलोब आमी मंगळुरांत गुलोब म्हणटा गोंयांत गुलाब म्हणटात. उद्यान म्हळ्यार वॉर्थ या गार्डन. गळाय म्हळ्यार उशीर जालो म्हणटा आमी डिले. उस्वास म्हळ्यार श्वास. उडकाना मारची म्हळ्यार उडून पडून नाचचे म्हणटा आमी उडून पडून नाचचे उडकाना घालची म्हणटा आमी. पिरान म्हळ्यार प्राण. कुटुंब म्हळ्यार कुटुंब. पोखरून खावचे कितें म्हळ्यार हात घालून आतां मातये भितर हात घालून काडचे म्हणटा पळय आमी तशें पोखरून घालचे टू ग्रॅब कायंड ऑफ ग्रॅबिंग. गिरान म्हळ्यार ग्रहण. स्तुती म्हळ्यार प्रेज टू प्रेज. हेर गजाली हातूंत पळया पयलेंचो कडवो दोन वळींचो आनी कवितेचो आशय ह्या दोन वळींनी आसा. तेंचो तो आशय तूं एकलोच गुलोब म्हजे उद्यान ओळखूंक गळाय जाली जिवीत जालें मध्यान हेंचाचे आशय आसा. उपरांतले चार कडवे ती तीन वळींचे आसात. दुसरी आनी तिसरी वळ एका प्रासान सोंपतात. हो प्रास असो आवाज हर एका कडव्यांत एकच उरला ती म्हत्वाची गजाल आसा हे तुम्ही समजून घेवचे. नेक्स्ट या नेक्स्ट कविता उमो. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. हॅलो उपरांतली स्लाइड प्लीज. हय करता करता. ओके ओके ओके. एक दी उमो म्हाका मोल ताचें आसूं कितलेंय म्हजो मोग दिवचें तितलें. ही एकमोगाची कविता. हांवें दिलो उमो ताका सांगून वार्जीक करचें नाका.
पण याची फाटभूंय असा दर एका मोग करणाऱ्याच्या जिवितांत उम्याची गजाल येताच हे तुमकां खबर आसा. हांवें सांगिचें म्हणून हर एकले आमी तरणाटपणाच्या उमरांतल्यान एक फेजांतल्यान पाशात जावन गेल्ले मनीस आसा. देखून दर एका मोग करणाऱ्याच्या जिवितांत उम्याची गजाल येता असो आशय आसा. ल्हान गजाली खातीर ज्यो तुका खर्चाक घालिनांतर तुका एक्सपेन्सिसाक घालिनांतर बार्गेन वा वारजी करूंक रावचे न्हय उबो तसली एक ल्हान गजाल अशें हे कवितेन सांगला हांवें. वारजीक म्हणलो एक हांगासर शब्द आसा तशें म्हळ्यार बार्गेन करचें म्हणलो अर्थ आसा. हेर गजाली म्हळ्यार पयलींच्यो तीन वळी एकल्याच्यो हांगा पळयात तीन आसा. एक दी उमो म्हाका मोल ताचें आसूं कितलेंय म्हजो मोग दिवचें तितलें म्हणून पयल्यान तीन वळी एकल्याच्यो आसात. उपरांतल्यो दोन वळी आसात ते पयल्यांच्यो तीन वळी आयकून घेतिल्ल्याच्यो आसात हे समजून घेतिल्ल्याच्यो आसात आनी मानून घेतिल्ल्याच्यो आसात. ओके आमी नेक्स्ट या सिंपल कविता ती मोगाची कविता. नेक्स्ट कविता आसा लिल्ली फुलां तूं चलता घडली नवलां तुवें दवरले कडेन पावलां फुल्ली सुबीत लिल्ली फुलां आतां तांकां खोटून रावूं कळना तुज्या फाटल्यान धांवूं. पण एक व्हड व्यक्तीचें भाशण हांवें आयकलें एक फावटी खूब प्रभावीत जाल्लो. त्या प्रभावांतलो भायर येवंक जाल्यांच ना तितलेंच कित्याक त्या व्यक्तीन बरयिल्लीं पुस्तकां सयत वाचूंक पावलो ना. शिकोंक जाय अशें असले एक चिंतप म्हाका जेन्ना आयिल्लें तेन्ना ही कविता बरयली. असो आशय आसा जिवितांत कांय थोडे फावटी अशें घडटा एक व्यक्ती जो प्रभाव आमचेर घालता त्या प्रभावांत गुल्ल जावन वेचें बरें वा त्या व्यक्तीच्या गिन्यानाचो सोद करूंक धांवचें बरें म्हणून कळनासतना आमी द्वंद्वान शिरकत हांव पळय तसो हे कवितेचो आशय आसा. आमी थोडे प्रभावान अशें म्हणटा आमी थंयच शिरकत हांव त्या मनशान कितें बरयलां तसो अनुभव कितें हें सोदून काडचे प्रयत्न वचना मुखार वचना फाटी वचना थंयच शिरकत हांव आमी तशें जावचें न्हय आमी प्रभावांत खिरून वेचें न्हय ताच्या बदलाक आमी थंय तान उमेद जोडून मुखार वेचें बरें आसा अशें ही कविता सांगता. कठीण शब्द सांग खुंटूंक खुंटूंक म्हणल्यार टू प्लक द फ्लावर म्हणटा आमी. नेक्स्ट मुखार या ज्यो ल्हान ल्हान कविता आसा नेक्स्ट कविता आसा अवकाडो घेवन राखची सोवगां. चौगां म्हळ्यार चौगी बायलां म्हणलो अर्थ आसा ह्या कवितेंत. अवकाडो फळाक साहित्यांत सेक्शुअल सिंबल जावन वापर जाला वापर जाता इफ नॉट इन इंडियन लिटरेचर इंटरनॅशनल लिटरेचरांत सेक्शुअल सिंबल जावन वापर जाला. अवकाडो फ्रूट अवकाडो फ्रूट तुमी पळयलां आसतलें कायंड ऑफ बटर फ्रूट म्हणटा आमी पूण हांगा इंडियन मेळची ताची शेप आनी वेगळी आसता रूच वेगळी आसता. आमकां विदेशांत जे अवकाडो फ्रूट मेळटा ते ताची टेस्ट वेगळी आसा आनी ताची शेपूय वेगळी आसा मातशी फरक आसा चड फरक ना. हे फळ प्रिजर्व करची सोंपी वाट म्हळ्यार ते रुखारच सोडचें हे रुखार सोडल्यार चड एक वर्सी कांय पाड वायट जायना हे मतीन घेवचें तुमी. अवकाडो फ्रूट ते काडल्या उपरांत मागीर चड काळ तुमी दवरूंक जायना चड दवरूंक जाता एक 20-25 दीस दवरूंक जाता ताचे चड दीस दवरल्यार ते कुसून घेता. आशय आसा ही कविता घोव आसोनी नातल्या बायलांची घोव बायलेन एक जावचें लग्नांत लग्नाचो संस्कार नवो जीव जल्माक हाडच्यान जावं वा दादल्या बायलेचे कुडीची तान बगोवच्यान उपकारता. पूण हे कवितेन त्या बायलांचे घोव तसली तान बगोवच्यान निर्फळ जाल्यात. देखून कोणी तरी येतले कांय आपणाची तान बगोवंक म्हणून आशय येल्या तरण्या बायलांची चौगी बायलांची कविता ही हे मतीन घेवचे. हांगासर अवकाडो म्हळ्यार बटरफ्रुटा भाशेन एक फळ अडसल्ली म्हणलो एक शब्द आसा तशें म्हळ्यार शिरकल्ली आळ्यांत म्हळ्यार बी कडल्या उपरांत दिसचो फळा भितरलो तो जागो आसा डीप होल आसता ताका आळे म्हणटा आमी. आळ्यांत आतां मोगरी फुलां झाडां लावच्या खातीर आळ्यां काडटा आमी ताच्या उपरांत ती मुळां लायता झाडां लायता आमी आळ्यां काडचें इतले जमनीन ती गूण जागो करचो तशेंच आळ्यांत माम सदांच माम म्हणलो शब्द आसा तशें म्हळ्यार बेवडो म्हळ्यार अर्थ हांगासर घेवचें पडटा. नेक्स्ट दार बडयतले
पाठभूंय आसा आमच्या आम्ही जायत्या जाणांनी पळयलां आसतलें धर्म प्रसारक जायते घराघरांनी भोंवून ते आसता आसचे आमी पळयलां पूण कवीचो धर्म आसा दारार आयिल्ल्यांक धर्म निजाय की कितें म्हणलें असो विचार हे कवितेत आसा भोव सोंपे रितीन असो विचार केला आशय आसा हो संसार कोणाय की शाश्वत न्ही धर्म म्हळ्यार म्हज्या फेल्याक भुकेन मरूंक दिवचे न्ही शियांत आंकडोंक सोडचे न्ही हे कवितेंतलो मनीस असले कामूच नीज धर्म म्हणून चिंता आनी तसल्या मनशांक आपल्या घरा येवकार दिता रावूंक दिता न्हिदूंक दिता जेवंक दिता तसलो एक आशय तसले एक धर्माचो विशय धर्म म्हळ्यार अशें प्रसार करन सांगची गरज ना आयिल्ल्यांक खावंक जेवंक न्हिदूंक पांघरूंक दिवचेच नीज धर्म आसा अशें ही कविता सांगता ते मेट्याने म्हळ्यार पांयांच्या मुखल्या अंगुठांनी उबें रावचें त्या मेट्यांनी उबें रावचें कितें एक रिजल्ट फाल्यां म्हणजे रिजल्ट येता म्हण म्हळ्यार तो त्या मेट्यांनी उबो रावलो त्या मेट्यांनी उबें रावलें म्हणटा आमी तशें म्हळ्यार पयली की अंगुली मुखल्या पांयांच्या बोटांनी उबें रावचें म्हणजे आमी म्हळ्यार तितलो एक इंट्रस्ट एक्सायटमेंट म्हणटा आमी इंट्रस्ट एक्सायटमेंटाचेर उबें रावचें त्या मेट्यांनी उबें रावचें सर्वसावांत म्हळ्यार सेल्वेशन मुक्ती जगळाणें म्हळ्यार जोगळो जगळाणें लायटनींग अशें अशें आसा नेक्स्ट आमी मुखल्या कवितेक या दोरी वटचो खेळ नेक्स्ट स्लायड दोरी वटचो खेळ पळया ही एक एक प्रासांत आसा कविता आनी एक आयल्या वार थोड्या भुरग्यांनी हाका चाल घालून गावचें प्रयत्न केला फोक फोक टायपाचेर गावचें प्रयत्न केला जिवीत म्हळ्यार एक दोरी वटचो खेळ म्हळ्यार टग ऑफ वॉर म्हणटा आमी जिनिये आनी मरना मदलो दोरी वटचो खेळ हो एके कुशीन चरब वणचे व्यापारी आसात चरब म्हळ्यार फॅट फॅट वणचे व्यापारी आसात आनी एके कुशीन चरब जिरोवचे दोतोर डॉक्टर्स आसात हांच्या एका खेळांत हे जिवीत कशें चुरो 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 जाता म्हणलें ही कविता सांगता पळय दोरी वटचो खेळ हो दोरी वटचो खेळ जिनिये आनी मरना मदलो दोरी वटचो खेळ एके कुशीन जांगळां दाखोवन केंटकी फ्रायड तुंकता त्या लादूपी उडक्यो मारची बिया तिणी सुंगता बगलेन आसा लायता बफात इंदा जांत्यो ओबो बिफा मासा काटली सांच्यो आयकूंक येतात बोबो उड्या खापा मदें थांती सोसेज आनी मायोनीस त्या आई मदें भायर तिळटा येरोपांती चीज दोरी वटचो खेळ हो दोरी वटचो खेळ जिनी आनी मरना मदलो दोरी वटचो खेळ असो आशय इतलोच की आयच्या कमर्शियल युगांत सगळें दुडवा खातीर चलता बिजनेस बिजनेस आनी बिजनेस दुदां मासां सॉसेज मायोनीस विकच्या व्यापारिस्तांचें बिजनेस एके कुशीन जाल्यार आनी एके कुशीन वखदांच्या दोतोरांचें बिजनेस चलता हाच्या बिजनेसा मदे हांच्या बिजनेसा मदे सादो सुदो मनीस कसो पिड्ड्यार जाता पळया ते व्यंग्य रितीन हे कवितेंत भाश्य केला नेक्स्ट नेक्स्ट स्लायड आतां थोडे कठीण शब्द आसा करंब करंब म्हळ्यार तवशाचो सलाद म्हणटा आमी सॅलड करंब करम गल्या खळांत म्हळ्यार अंगणांत म्हणलो अर्थ आसा हे कवितेक एक लय आसा ताळ आसा गावंक योग्य आसा ही कविता येदोळस बिरी बिरी पावस टी व्ही रियालिटी शो वेळार एका सव्यान हे कवितेक जानपद चाल लावन गायिल्लें आसा एके रितीचो प्रास लेगून हे कवितेन सांबाळला हे मतीन तुमी घेवचे फर्दर स्टडीजा खातीर नेक्स्ट नेक्स्ट स्लायड प्लीज मसानाचो गांव मसान म्हळ्यार हांगासर स्मशान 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 म्हणलो अर्थ फाटभूंय आसा बायले थावन एका दिसा पयस उरिल्ल्या गोवाचे तळ म्हळे हे कवितेत आसा हे कवितेचो आशय आसा आपणाची पती जर सांगाता आसना तवळ आपणाचे मन मसानासो वा मसुंडेसो वा स्मशानसो गांव जाता अशें कवी हांगासर सांगता एक एक थोड्या काळाक आपूण आपणाच्या पतीन येतान पयस उरिल्ल्या वेळार आपणाचें मन कशें स्मशान जाता तें हे कवितेंत सांगचें प्रयत्न केला एकाच दिसा पयस उरलो हांव
मन म्हजें जालें मसनसो गांव मसनसो गांव मसनसो गांव अशें ही कविता सांगता. आतां थोडे कठीण शब्द आसात. निर्मळ निर्मला निर्मळ म्हळ्यार नितळ कमळां म्हळ्यार सळकां समदीर म्हळ्यार समुद्र दर्या आदेश म्हळ्यार अर्दो दीस अस्कत म्हळ्यार अशक्त लांप्यांव म्हळ्यार लांकण बांद्री म्हळ्यार शेंद्री गाडांव म्हळ्यार गाडू या दामकी गुडाव म्हळ्यार गोडाव न्हू गोडाव न्हू अशें लेखचें वेगळेच रितीची काव्य रचना ही. हांगाचे प्रास सूक्ष्ममयेन पण येवचे पडटात. तुम्ही पहिल्यांच्या दोन वळींनी कवितेचो सगळो आशय आसा. उपरांतल्या आठ वळींच्या तीन कडव्यांनी हो आशय बलिश्ट करचे प्रयत्न कवीन केला. हे ही कविता एक वेगळ्याच रितीन बरयल्ली आसा हे मतीन तुम्ही घेवचे. नेक्स्ट आसा कविता म्हज्या मोगाळ कवींक कविता बरोवंक कश्टूंच्या कवी खातीर उत्तेजन दिवची उतरां हे कवितेंत आसात. आशय आसा मलगडो कवी जावन नवे पिळगेक तांची वाट सोंपी जावचे खातीर हांगासर कवी उत्तेजन दिता. कठीण शब्द आसा छाती. छाती म्हळ्यार छाती न्हय छाती म्हळ्यार तांक एबिलिटी असलो म्हणलो अर्थ आसा. हो छाती म्हणलो शब्द कन्नडांत हांव आयला आसतलो. थिबो म्हळ्यार खत हे मतीन घेवचे. हे मोगाळ कवींक आतांच्या आधुनीक नव्यान बरयतल्या कवी खातीर बरयल्ली कविता तांणी कितें करी जगी म्हणले. नेक्स्ट आसा कविता कामेल्यांच्यो ओव्यो. ही कविता दुबय शहरांतल्या भारतीय शहर कामेल्यांक पळोवन बरयल्ली आसा. आशय आसा जे कामेली खडे गांवांत घोळटात तांची स्वप्नां एकूच आसतात गांवांतल्या आपल्या मनशान भुकेन मरचे न्हय. त्या देखून ते गल्फाच्या वतांत भाजून वेतात भाजून भाजून गोबर जातात. त्या गोबरांनी फुडारांतली तांची शेतां पिकाळ जातली म्हणलो एक भरवोसो एक आशय हे कवितेंत आसा. आनी तूं पोतां म्हणलो शब्द आसा. पोतां म्हळ्यार हंगर न्हीज अर्थ डायट म्हणटा तो पोत करता म्हळ्यार तो डायट करता म्हणलो अर्थ म्हळ्यार हांगासर ह्या हे कवितेन तो पोत करता म्हळ्यार तो भुखेन आसा जेवंक खावंक नासतना आसा म्हणलो अर्थार खडा नासता म्हळ्यार अडकळी नासता विदाउट एनी ऑबस्टेकल्स. ही कविता जी आसा ती ओबी मिटराचेर आसा गावंक योग्य आसा. दुसरे वळीचो निमानो आवाज तशें तिसरे वळीचो निमानो आवाज एकच तें तुमी पळयचें पडटा. ही भोव सुंदर आसा तुमी पळया ती सगळी कविता आमचो गल्फांतलो आमचे कामेली कशें वावुरतात ते समजून घेवंक जाता तुका. नेक्स्ट आसा ताचीच आनी एक कंटिन्युएशन 14 वता नाका म्हणचे. नेक्स्ट स्लायड प्लीज. वता नाका नाका म्हणजे हे सगळ्यो 50 degree 52 degree अशें पावता संदर्भाचेर कामेल्यांच्यो ओव्यो जावन दिया. आतां वतान आनी संबंद वतान ताच्या पयल्यांची वतां आनी संबंद आसा. गल्फाच्या वतान वावुरचे जायते कामेली दनपारांच्या जेवणा उपरांत सावळी सोदून कामळां न्हिदतात हे पळयल्ल्या संदर्भाचेर ही कविता पालेली आसा. वत आसल्यार मात्र सावळेचे महत्व कळटा आमकां सावळ्यांचो अर्थ समजता. वतां आसल्यार सावळी सोदून वसा जाय पडटा. सावळी मेळटना रुखाची वळख जाता पानांची झडक जाता आनी फुलांची मुलाखत जाता. नव्यो वळखी तशे संबंद घडटात जिवितांत ती तशेंच. आमी संबंद घडोवचे पयलें जिविताच्या वतान जळाचें पडटा जळचें पडटा. बेश्टें खंयचेंय मेळना आमकां देखून दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. आमी आमच्या जिविताच्या वतांत पयलें जळ्ळ्यार मात्र मागीर आमकां फुलां पळोवंक सावळी आपणावंक साद्य आसा म्हणून कविता सांगता. नेक्स्ट एक कविता आसा वता नाका म्हणचे. ही कविता सहित गल्फाची गरमी 50 degree पावच्या संदर्भाची आशय आसा वता करपूंचे न्हय चिंतून कांय थोडे जे नाटक करूंक सोदतात तांची अवस्था ही कविते ही कविता सांगता. आईनो घेवन ते वस्तुरां सुकयतात वतांत रावून घाम काडच्या बदलाक स्टीम बाताक दुडू दितात. असल्या मनशांक स्वेटराचे कांबळीचे बिजनेस आसा देखून तांकां वत नाका. असले मनीस न्हावच्या ती सुराती आसात निमाणे अशें सांगून सांगून थंडी सोदून ते विदेशाक परगावाक वेतात. तोवर ताच्या घरा भितर सगळे लुटकार लुटतात या फरतात. जिवितांत आमी वतां खावन पळचे न्हय म्हणून ही कविता सांगता. कांबळ म्हळ्यार हांगासर कठीण शब्द क्विंट दॅट इज ऑफ रशिंग म्हणटा आमी आनी बदीक म्हळ्यार एसेट्स. हेर गजाली आसात मूस हुंगानात म्हणून हांगासर कोंकणींत एक म्हणणी आसा आमी मूस हुंगानात म्हणटा. तशें म्हळ्यार कोणीय लोक लागीं येनात म्हणलो अर्थ. पूण हे कवितेन ऑपोजीट जालां हे कवितेन व्यतिरिक्त जावन मूस हुंगतात म्हणून सांगलां ते मतीन घेवचे पडटा. मूस हुंगनात म्हळ्यार कोणी लागीं येना मूस हुंगतात म्हळ्यार सगळो लोक
सगळे तुझे घरचे आस्त बदी पुरा फारून व्हरतात म्हणलं अर्थ सगळे सोर्या येऊन व्हरतात म्हणलं अर्थ. नेक्स्ट कविता व्यक्तित्वाचे प्राजित असा जिवितचो शेवट नेना जाल्ल्याची कविता ही. जिवीत सुनेय जी येता आम्ही म्हणटा जिवीत सुनेय जी येता ताका शेवट आसा मनशाक शेवट आसा जंय पडटा. जिवितांत कितें तरी साधना खरी जंय म्हणली आकांक्षा आशा ताका आसा जंय पडटा पूण तशें करूंक पावनातलो कसलोय उजवाड फांगोवंक पावना. हे मतीन घेवचे प्राचीत म्हणलो शब्द आसा हांगासर तशें म्हळ्यार प्रायश्चित कुस्कूट म्हळ्यार कांय थोडे इल्ले अशें आमी म्हणटा. पात म्हणलो शब्द आसा पात म्हळ्यार परमळ देवचे पांचवें घोस फूल पाती करमळ तुजो परमळ अशें आमी म्हणटा परमळ देवचे पांचवें घोस फूल बशावी म्हळ्यार हांगासर सुडका म्हळ्यार अर्थान समजून घेवचे. नेक्स्ट नेक्स्ट या अमाली कविता सोऱ्या वरवीं कितल्या कुटुंबाची विभार जाता कुटुंबाचो विभार जाता तें पळोवन ही कविता बरयल्या. आशे हे सगळे कवितेंत एक काणी आसा काणी सोऱ्या वरवीं कुटुंबाचो नाश जाता ताची ही काणी सांगूंक कवीन वाऱ्या जोडाक म्हळ्यार सायक्लोनाक एक रुपक जावन हांगासर वापरला. कठीण शब्द आसात अमाली अमाली म्हळ्यार बेबदो वा बेवडो नशेंत आसपी मनीस. हुमळोन म्हळ्यार पाळा मुळा सयत हुमळोन गेलो रूप हुमळोन पडलो म्हणटा आमी पाळा मुळा सयत भायर पडलो वा धर्तेतून भायर पडलो मातयेतून भायर आयलो. किसरांक म्हळ्यार खणांक पार्टिकल्स धुळीच्या किसरांक म्हणटा आमी. पोकोन खावचें म्हळ्यार हांवें परत उडून सांगलें पोकोरचें पोकोन खावचें टू ग्रॅब फ्रॉम समवन. हेर गजाली ट्राय टू अंडरस्टँड सम ऑफ द मेटाफर्स यूज इन दीस पोयम देन यू विल एन्जॉय दीस म्हणून बरयलां हांवें हांगासर. हांगासर कांय थोड्यो मेटाफर्साच्यो गजाली आसात रुपकां खूब सुंदर रितीन हे कवितेंत आयल्यांत समजून घेवची. नेक्स्ट आसा कविता कॉप म्हणून हांगासर कॉप म्हळ्यार कप म्हणलो अर्थ गोंयांत कॉप मारचें म्हळ्यार वेगळो अर्थ जाता पूण मंगळुरांत हाका फकत पेलो म्हणलो अर्थ आसा. कॉप मारचें म्हळ्यार अर्थार न्हय हे आशय आसा भुरग्यांक तांचें व्यक्तित्व घडून हाडच्याक शिक्षीत करची कविता ही. आपलें व्यक्तित्व घडयतना बापायच्या आवयच्या पेल्यांतलो अनुभव आराय जाय पडटा. कोणेय बुधबाळ सांगली जाल्यार बऱ्या मनान घेजय पडटा. थंयसर गिन्यान मेळटा थंयसर मोग मायपास मेळटा थंयसर कुटुंबां जिवीत आसा थंयच्या पेल्यांतलें पिये जाय पडटा. आमी थंय वसनासतना भायल्या दर्याचें उदक पियोंक गेलोय जाल्यार गेलें जाल्यार लारांक तूं नास जातलें या जातलोय अशें ही कविता सांगता. तुवें तुज्या लक्षिल्ल्या मनशा पावन तुज्या बापायतान आवयतान टिचर्सांतान गिन्यान जोडच्या बदला हे खंयचेय नाका म्हूण दर्या कडसून उडशी जाल्यार तूं दर्याच्या उदकांत वाळून वेतलोय तशें करनाका. पयलें तुजें व्यक्तित्व जें आसा तुज्या लक्षिल्ल्या मनशां पावन तूं रुपीत कर अशें ही कविता सांगता. हांगासर कठीण शब्द आसा कॉप म्हळ्यार पेलो कप म्हळ्यार हांवें हिवळाय नाका म्हळ्यार तोंड गुणावचें कांटाळो कांटाळून सांगचें चारो म्हळ्यार चेहरा तोंड फिचार म्हळ्यार बंदी जावचे हेर गजाली आसात प्रासांची कविता ही. नेक्स्ट नेक्स्ट काय बेव काय बेव ही कविता बरयल्ली कवी दुबय शहराच्या करामा गांवांत राबितो करून आसलो तेन्ना ताच्या घरा भायल्या रस्त्याच्या दोनी पोतांनी किलोमिटर किलोमिटर लांबायेक काय बेवाचे रूख आसले. आतां काय बेव म्हळ्यार गोंयांत कुडू निंबी म्हणटात आमी मंगळुरांत खाई कही बेवू हो कन्नडा शब्द थंय तावन काय बेव म्हणलो शब्द आयला. गोंयांत कोडू निंबी म्हणटात नीम ट्री. जिवितांत चडीत करून लग्नांत थोडी तरी कोटसान आसूंक जाय तवळ जिवीत सुखाचें जाता म्हणलो आशय हे कवितेंत आसा. पळया सुंदर आसा ही कविता करामांत कांपान कांप काही बेवाचे रूप थोडे पर एलिट्रेशनाच्यो गजाली खूब सुंदर रितीन हे कवितेंत आयल्यात ते तुमी मतीन घेवचे. आनी प्रास बी आसा मिटर बी आसा देखता पानां म्हज्या मनांत आम थांबूंक भूख एक एक सुंदर रितीर आसा. करामा म्हळ्यार दुबयांत एक गांव काय बेव म्हळ्यार कुडू निंबी चेपे म्हळ्यार तोपी हॅट तुपे म्हळ्यार आमी भात अशे कितें म्हणटा भातेन आनी ताका भाताच्यो कणश्यो आसतात ते आमी मानून दवरता आंगणांत घरच्या आंगणांत एक एका वयर एक वयर मांडून ताका तुपे म्हणटात
आणि सातव्या म्हणल्या सत्री लाग मोडगलचे म्हणल्यार आसा उटकानांगलचे सेम नाच लागचे मोडचे वयर पोटचे सकयल पोटचे हाका नाच हेर गजाली हे कवितेन आसा. कवीन आपले पतीन एक उद्देशून बरयली कविता ही मिटराचेर प्रासांचेर आसा. हांगाची प्रतिमा समजली जाल्यार कविता आस्वादन करूंक सोंपें जाता. नेक्स्ट या दुबय गोल्ड सूप म्हणली. नेक्स्ट कविता आसा सलीसायेचीं कामां. ओके सलीसायेचीं कामां. सलीसाय म्हळ्यार सोंपें काम सोंपें कामां सिंपल सिंपल हावस कर वर्क म्हणटा आमी तशें सलीसायेचीं कामां. कुसदांतले बायल एक दोळ्या मुखार दवरून बरयली कविता. आशे आसा दादलो आनी बायल दोगांय एक समान जावन घरांतली सगळीं कामां करूंक सकली जाल्यार हे आमी करना केदाळे ते काम बायलेचे हे काम दादल्याचे अशें चिंता. पूण दोगां सकळ कामां सकळांनी दोगांय की करूंक सकली जाल्यार कितले आपुरबायचे आसले. स्त्री समानते विशीं उलोवन सो दादलो केन्नाय घरांत स्त्री समानता सांबाळूंक शकना म्हणले ही कविता व्यंग्य रितीन सांगता. पळय एक फ्री वर्साचेर आसा आनी वाचून पडया तुमी. एक डिफरंट आसा आधुनीक आसा पळोवन तुमी एन्जॉय करूंक जाता तुमकां. नेक्स्ट आसा दुबय गोल्ड सूक. नेक्स्ट कविता 20 दुबय गोल्ड सूक. नेक्स्ट स्लायड प्लीज. दुबय गोल्ड सूक संवसारांतलोच व्हडलो भांगर मेळचो जागो भांगर मेळचो बाजार थंयसर पावल्या एका संदर्भाची कविता ही. हांव दुबय शहरांत आसलो आमच्या घरा लागसार चड पयस नातले दुबय गोल्ड सूक म्हणटा. सूक म्हळ्यार बाजार मार्केट अशें अशें अर्थान तुमी घेवंक जाता. सूक न्ही तें सूक हे अरेबीक शब्द आसा. आशय आसा बायलेतान सूक जोडूंक भांगार दिवचें बरें म्हणून ही कविता सांगता. इल्लें फानी दिसूंक पुरो पूण ही रियालिटींत अशें आसा. अर्थात बायलेचो मोग जोडूंक गोवान अप्रुप्त रितीका सोन्यान नेटूवचें बरें म्हणलो आशय हे कवितेचो आसा. कठीण शब्द आसा हांगासर हिंदलो म्हणलो शब्द आसा. हिंदलो म्हणल्यार जुला म्हणटा आमी हिंदाचेर जुलाचेर बसचे आमी उडकाना परतून आयलो हांगासर म्हज्या कवितेन चड करून उडकाना म्हणलो शब्द तिसरे फुटी आयलो हांगासर. उडून पडून नास वा मस्ती करची. उपगन म्हळ्यार बोर्डम म्हणलो अर्थ आसा बोर्डम. सोने म्हळ्यार भांगर. आमाली म्हळ्यार नशेंत आसलो मनीस. मार्केट जिर्गी खेळ म्हळ्यार ल्हान जातीची खेळी. हेर गजाली आसात हांगासर दुबय गोल्ड सुकाचें व्यक्तीकरण जालां. पयलें तो बायला लागीं उलयता आनी उपरांत शॉपाच्या भायर रावल्ल्या दादल्या लागीं उलयता हे मतीन घेवन ते हांगासर एक नेक्स्ट या आमी. दुखीचे अर्थ आमी पयस पयसा पयस भोव पयस आसा. हांगासर ही कवितेचो कवितेची फाटभंय आसा. बायल एक तशें चल्याक खाडी गांवांत सांडून मंगळूराक पाटी राबितो करूंक आयिल्ल्या संदर्भाची कविता ही. हांव म्हळ्यार 2007 गल्फ सांडून पाटी गांवांत आयिल्लो आनी म्हजी पतीन आनी म्हजो चलो फाटी उरुल्ली एकदम एक दोन तीन वर्सां फाटी येवच्या जाल्या ना त्या संदर्भाची कविता ही. पयले तान पयस रावचे कश्ट तशें दुखीचो नियाळ हे कवितेन जाला. आपणाचे बायले तावन पयस आसताना एकदांतलो परकी बायलेचो नियाळ करिनासतना रावता खाय वा ना म्हणलो प्रस्न सयत ही कविता विचारता. बिल क्लिंटन आनी मॉनिका लेवेन्स्की प्रसंग तशें लेडी डायना आनी डोडी फायद प्रसंग हांगासर हो विचार घट करचे खातीर घेतला. हे मतीन घेवचे भोव आधुनीक कविता ही. दादल्याच्या मतींत परकी बायलेचो विचार केदाळे येता या ना. आपणाची पतीन पयस आसल्या वेळार आपणाची बायल पयस आसल्या वेळार म्हणले एक एक प्रश्न ही कविता उठयता. हांगासर जीवदाळ म्हणलो एक शब्द आसा तशें म्हळ्यार स्नेक. आकलास म्हणलो शब्द आसा आकांत. अंतरमळां उडली ताचे अंतरमळां उडली भितरले उद्वेग चडले ह्या अर्थान आमी समजूंक जाता. नेक्स्ट कवितेक आमी या. वारीचे स्वातंत्र्य. वारीचे वार म्हळ्यार तुमकां कोत्ता एम्बलिकल कॉर्ड अशें आमी म्हणटा आमी. वारीचे स्वातंत्र्य
बायलांचेर सदां जावं सो अत्याचार आयकून ही कविता बरयल्या. आशय असा अत्याचार बळी जाल्ली बायल, अत्याचाराक बळी जाल्ली बायल स्वतंत्र जावन जिवंक सोदता. अत्याचारीन आपणाक गुरवार केल्या केल्या जाल्यारय पोटांतले भुरगे एबॉर्ट करचेच सारखे म्हणले चिंतप तिचे. आशावादी वादाची कविता ही समाजांत तकली उखलून जिवंक आशेवच्या अत्याचाराक बळी जाल्ले स्त्रियेची भोगणा ही हे कवितेंत आसात. खण म्हळ्यार आंगान म्हणलो अर्थ, बाबी म्हळ्यार म्हणलो अर्थ, पोडकोळी म्हळ्यार ल्हान पोट म्हणलो अर्थ, धोमोस म्हळ्यार धार म्हणले अर्थ, मुसळ म्हळ्यार भात खाणूक वापरतात ते साधन, आनसां म्हळ्यार हांगासर पळय आनसां मुसलाच्या पोंदां आसतात ती आनसां, मुसलाच्या पोंताक भात खाणच्या कासचे खिळे ते कोणामळेचे खिळे ताका आमी आनसां, ती आनसां लागल्यार मात भाताचे सरल भायर येता आनी आमकां तांदूळ मेळटा हे मतीन घेवचे. नेक्स्ट कविता या मुखार या बनशिऱ्या लागीं. हांव चड आनी वेळ ना देखून हांव वेगळी वेता. घरच्या कुजनांत जिवीत सारें करचें. गुड मॉर्निंग टू यू. प्लीज चंपकलाल जयंतीलाल गडा. घरच्या कुजनांत जिवीत सारें करचें स्त्रियांक पळोवन ही कविता बरयल्या. आशी एका तेंपार बनशिरे काळे मेळकुटे आसताले, त्या देखून गोवान बायलेक बनशिऱ्या अशें आमी समजूं येताले. आयज बनशिरे सुपर मार्केटींत जावन येता, सांजेर कुसनांतलें काम जातस तें नितळ जाता म्हणटना आज बनशिऱ्याचे स्टेटस बदल्ला आनी त्या तेकीत आमच्या उतरांचो अर्थी बदल्ला. आज गोवान बायलेक बनशिऱ्या म्हळें जाल्यार ते मोगान म्हणलें समजूं येता. काळ बदलताना अर्थ कशे बदलतात म्हणून ही कविता सांगता. कठीण शब्द आसात पुडवे. हांगासर पुडवे म्हळ्यार कास मारसो, बंजान म्हळ्यार बणयान, कोरगार म्हळ्यार एक समाज, धुरो म्हळ्यार एक धुवर म्हणटा आमी, कुंभ म्हळ्यार फीबल पिटो जावचे स्थितीर, मेदीक म्हळ्यार आसेट, सैलाप म्हळ्यार पोकळ उलोवणे पोकळेपणान उगारचे, फेरी म्हळ्यार क्लिनिंग लिक्वीड फॉर वॉशिंग वेसेल्स. हेर गजाली आसात कोणे आदले आमची रांदची कूड पळयल्या तांकां ही कविता बरी समजतली अशें चिंता. ही वाचून पळया, कांय लोकांनी प्रशंसा केल्या ही कवितेची. नेक्स्ट आसा मार्शियासाचे मागणे. मार्शियास म्हळ्यार ग्रीक पुराणांतलो फामाद पिर्लो फुंकपी मनीस एकलो, पूण अपोलो लागीं गेल्ल्या एका पोंतांत तो हरवालो आनी शिक्षक बरी जालो. आशय आसा मार्शासा बरी ह्या संवसारांत जायते प्रतिभावंत मनीस आसात, पूण तांच्या बळा मुखार तांचे कितले शिजयले आनी शिजाना. पॉलिटिकल पॉवरा मुखार थोडे पोटी दुडवाच्या बळा मुखार एक सिंपल ऑर्डिनरी प्रतिभा आसलो मनीस स्टेजीर वचूंक शकना ते हे कवितेन सांगला. निमाणे ह्या सर्वय पिरलोकांनी वाश्या कुडके जावनूच जिवची गत आपणावची पडटा. तसल्याचो हिरो जावन मार्शास हांगासर चित्रीत जाला. मागीर ताका मुरली फुंकच्यांत प्रवीण भगवान कृष्णाचेर धैर येता. तो खंडीत सोन घालसोना म्हणलें तो जाणा, ताका तो आपयता आनी आपल्याच्यो खंती दुखी विरारायो पयस करून उलो दिता. प्रतिभा आसून नांव आपणावंक कश्टा तेल्याची कविता ही. हांगासर पिरलोक म्हणलो शब्द आसा. पिरलोक म्हळ्यार गोंयांतली आसा बांसुरी म्हणटा आमी, मुरलोक म्हणटा कायंड ऑफ फिट्स विच लिड्स टू एपिलेप्सी, आणि पोंत म्हळ्यार दोन अर्थ आसात. ताका एक हांगासर एक कवितेन पोंत म्हळ्यार बेट म्हणटा, बेट घालचे. पोंत म्हळ्यार एका एक एक कॉर्नर अशेंय आसा. नेक्स्ट कविता या कशें सांगू कितें सांगू. नेक्स्ट स्लायड प्लीज. कशें सांगू कितें सांगू. गौंच्या पांया मुळा, सॉरी गौंच्या पांया मुळा प्रिवियस वन. प्रिवियस वन लांब तपस खबर केला. प्रिवियस वन प्लीज. गल्फ आतावन फाटी मायंगवा पावल्या उपरांतली कविता ही. हे कवितेचो आशय आसा म्हजी माती म्हजो गांव म्हजो देश विसरून हांव परगावाक विदेशाक गेल्लो आनी आतां फाटी
पावल गावाक पावला जाल्ल्यान ताणें म्हाका माफ करूंक जाय, देखून कवी आपल्या गांवच्या पांयाचेर पडटा. सोने म्हळ्यार भांगर, लोंकाड म्हळ्यार लोह म्हळ्यार आयन ओर, सुरेल्ल्या म्हळ्यार गैरी जाल्ल्या, कलमेल्ल्या म्हळ्यार कलमेवचे म्हणटा आमी, आवक म्हळ्यार आयुश्य, अवकास म्हळ्यार संदी म्हळ्यार अर्थान हांगासर घेतला. नेक्स्ट कविता कशें सांगू, कितें सांगू, नेक्स्ट स्लायड प्लीज. हॅलो, ओके. दुबय शहरांत घरा भायल्या बालकणींत सकाळींची एक घडी, त्या संदर्भाची कविता. आशय आसा सर्जनशील प्रक्रिया सोदताना कोणीय भंग हाडलो जाल्यार सगळें काम बंद पडटा. मोगाच्या मनशांनी सयत भंग हाडल्यार सर्जनकाराक बरें भोगना. सर्जनशील कामांत बुडून आशिल्ल्यांक ताच्या कामांत कसली अडखळ हाडची न्हय ते हे कविता सांगता. हांगासर एक आसा पाटलाव म्हळ्यार, पाटलाव म्हळ्यार टू फॉलो, क्रुओ म्हळ्यार सायन, पायन येला म्हळ्यार पोर्ट्रेट्स असल्या अर्थान. नेक्स्ट कविता हरी हरी. हरी हरिणी म्हळ्यार राशी राशिनी वा भिर्या भिर्यांनी म्हणटा आमी, सुकण्याची भिरीम येतात तशें म्हणटा आमी. त्या अर्थार हरी हरी म्हणलो शब्द मंगळुरांत आसा. म्हज्या दफ्तारांत कांय थोडे म्हयने विचित्र घडताले, हे एक्चुअली रियालिटी. हांव पियोच्या उदकाच्या ग्लासाचेर सदां मुयो येवंक लागल्यो. कांय साखर खंय म्हणी लागले आसतले चिंतून सदां धुतालो तरी मुयो सुकल्यो ना. हे पाठभुयेचेर ही कविता. जिवितांत चिंतिनातली अनाहुतां वा वायटां घडटना तांचो संबंद फितीसपणा लागीं वा अर्थावीन संप्रदाया लागीं जोडसो न्हय अशी ही कविता सांगता. सत आमी आसा तशें मानून घेवचें बरें म्हणून ही कविता सांगता. तांचो जीव घात म्हळ्यार सुयसायड, कॉप म्हळ्यार कप्प, असर हे म्हळ्यार मिराकल असले शब्द आसात हे मतीन घेवचे. नेक्स्ट या आमी. नेक्स्ट बसायल्ल्या गांवांत उठून आयला आमकां सर्वांक आपूण उरोवंक आयला याचे फाटभूंय आसा. कोंकणीच्या कांय थोड्या फुडाऱ्यांक मतीन दवरून ही कविता बरयल्ली आसा. आशय आसा दर एका समाजांत उण्यार 100 वर्सांक एक फावटी महान मनीस उदेतात आनी कोंकणीचे सुंकान हातीन घेवन कोंकणीक उंचायेक पावयतात. हे कोंकणी समाजान म्हणले, खंयच्या एका समाजांत 100 वर्सांक एक फावटी तरी एकलो महान मनीस उदेता अशें म्हजें चिंतप आसा. शणै गोविंद बाबू पळया कोंकणींत, पुंडलीक नायक कोंकणी परजेचो आवाज, बस्ती वा मनशिणी मंगळुरांत असले कांय थोडे मनीस उदेले आसात. असल्या व्यक्तींक संगीतकार बॉब मार्ली. बॉब मार्ली गोंयांत कांय लोक वळखता, संगीतकार, अमेरिकन संगीतकार, कालो निग्रो. तशें बायबलांतलो प्रवादी मोसेस वा मोयजेक सर केला. मोसेस म्हळ्यार कोंकणीन आमी हाडटा आसतना मोयजे म्हणटा आमी. तांकां हांवें हे कवितेंत हाडला. हांगासर कठीण शब्द आसा रास्ताफारी. रास्ताफारी म्हळ्यार बॉब मार्लीन सुरवात केल्ली काळ्या लोकांची चळवळ. थोरा म्हळ्यार बायबलांतले पयलेचे 5 पुस्तक आसात. बसायल्लो गांव म्हळ्यार कोंकणी गांव म्हळ्यार अर्थार तुमी घेजय पडटा. नेक्स्ट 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 स्लायड प्लीज. मलेकुडी. मलेकुडी म्हळ्यार मंगळूर तावलो भायर बंटवाळ अल्लीपादे म्हणून एक गांव आसा. थंयसर एक शांत दोंगराची सुवात जंय कविता ट्रस्टान 2007 फेब्रुवारी म्हयन्यांत कविगोश्टी मांडून हाडली. थंय बंद दारां भितर सालांनी कविगोश्टी मांडून हाडच्या की उक्त्या सुवातींनी रुखा मुळांनी न्हंयचे तडीर दोंगरा माथ्यार चारित्रीक जाग्यांनी कविगोश्टी मांडून हाडल्यांत सडीत अर्थ आसा, उपकारी आसा म्हणून हांव आनी म्हजे कविता ट्रस्टाचे वांगडी मानतात. त्या फाटभुंयचेर ही कविता उब जाल्या. आशय आसा कवीक उमेद दिवच्यो गजाली जायत्यो आसतात. त्या पैकी आमचे गांव प्रमुख आसा. असल्या जाग्यांची भेट देऊन तेंचो भोंवार पार केल्ल्या वेळार वा समजल्ल्या वेळार कविता बरोवंक प्रेरण लाभल्यारय लाभलें जशें म्हाका लाभलां. हे कवितेन कवी मलेकुडीच्या माथ्यार सदां काळ राव्या म्हणली आशा व्यक्त करता. हांगासर एक शब्द आसा सागोणी. सागोणी म्हळ्यार ठीक उड. नेत्रावती म्हळ्यार मंगळूर लागसारची एक न्हंय. मसोर, मसोर म्हळ्यार मत्सर म्हणलो अर्थ. तोंदोर, तोंदोर म्हळ्यार एक कुकिंग पॉट म्हळ्यार स्टीमिंग, स्टीम करचो म्हळ्यार आमी इडली करचो म्हणटा आमी एक पॉट एक वेसेल. मारूत म्हळ्यार वारें. सोवली म्हळ्यार ड्राय स्कीन ऑफ द ट्री. मुरो म्हळ्यार लॅटरायट स्टोन. मुळकाट तण काडल्या उपरांत धरणीर उरतात ती पाळांची मुळां.
असले अर्थ असा मला कोडी ही एक सुंदर असा कविता कालच आमचं बरे बरे इमेजरी असतात ते तुम्ही समजून घेऊचे प्रयत्न करा काय लिर बजून गेल्या आमच्या इंग्लेज वडपणाच्या कोंकणी मनशांक पळोवन ही कविता बरयल्या आशय असा इंग्लेज कुवळ एका तरच्या म्हणल्यार इंग्लेजच उलोवनच्या कोंकणी मनशांक मोगान लागी हाडून कोंकणी आपण ही कविता ओळीक दिता हंगासर एक शब्द असा खर्न खर्न म्हणल्यार किल्न जे उंडे करतात पाव करतात बेकरी म्हणटा आम्ही त्या अर्थात जिबली म्हणल्यार जीब हे तुम्ही म्हणल्यार इंग्लिश उलोवनच्या लोकांक कोंकणी ते आकर्षण करचे विशीं कविता सांगता नेक्स्ट या सूर्य फाल्यां उदेतलो सूर्य फाल्यां उदेतलो नेक्स्ट ओके जैलांत आसल्या कैदी खातीर बरयली कविता ही आशय आसा जिवितांत केदी व्हड सूख आमी केली जाल्यारय एक ना एक दीस जिवीत सुखाचें जातलें म्हणलो आशावाद परगट करची कविता ही बंदकण म्हणलो शब्द आसा बंदकण म्हणल्यार जैल वांज डी म्हळ्यार बॅरन फळां वा फुलां दिनात न्ही भुरगीं जायनातली म्हणटा आमी वांज डी बायल म्हळ्यार भुरगीं नातली बायल मावो मावो म्हळ्यार गाय सुकल्या उपरांत जी कथा आसतात कातीचेर ताका आमी माव उरल्या म्हणटा आमी सूर्य फाल्यां उदेतलो पॉझिटिव्ह आशावादाची कविता ही नेक्स्ट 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 बोर्शा हांगासर सुकलां हांगासर नांव बेस्तलांची दुरंत कथा म्हणून जाय जे आसले बेस्तलान म्हळ्यार रशिया असो एक गांव 2004 वर्सा तुमी तुमकां खबर आसा या ना म्हाका ल्हान भुरगीं आसलेल्या चड कर विद्यार्थी तुमी हांगासर आसच्या एक बेस्तलान आसच्या एका शाळेचेर चेचन्याच्या आतंकवादींनी धाड घालून केल्ली हिंसा एक कथाकाव्य रितीर हांगासर चित्रीत जाल्या एक स्टोरी पोयम म्हणू येता तुमी कथाकाव्य हे आसले आसा तशें बरयलां व्हडलें कांय चिंचे गरज ना पूण भोव सुंदर रितीर चार वळींची कविता पूण तूं 75 पावोनशे कडवी आसा तिची लांब दीग आसा कविता ही चार वळींची पावोनशे कडव्यांची कविता म्हळ्यार आतां 300 वळी आसात हे कवितेन 300 वळी आसात दुसरी वळ आनी चवथी वळ प्रासांत आसा तेय तुमी समजून घेवचे एका मिटराचेर आसा म्हणून समजून घेवचे तिके लांब आसा तुमी तुमच्या फुरसते प्रमाणे ही कविता वाचा म्हाका एका म्हाका दिसता म्हजो वेळ जालो आनी ह्या वेळा भितर हांवें सांगचें प्रयत्न केला हे कितें म्हणटा प्रेजेंटेशन हांवें तुमच्या स्कुलाक शेअर केला हेर स्कुलां कोणाक जायत आनी म्हाका म्हज्या लागी विसान घेवचें आनी तुमकां तुमकां ह्या पुस्तकाच्यो कॉपीज जाय जाल्यो जाल्यार ह्या हांगासर नंबर दिला म्हजो नंबर आसा तुमकां कितल्यो कॉपीज जाय ते म्हाका तुमी बरोवचें हांव ह्याच साप्त्यांत 25 तारखेर 26 तारखेर गोंयांत आसा आमच्यो कॉपीज तुमकां जाय जाल्यार संदर्भाचेर हाडून येवंक शकता तुमकां सगळ्यांक म्हाका आयकल्या खातीर देव बरें करूं आपले व्यक्त व्यापातल्यान वेळ काढून तुम्ही तुमच्या प्रकृतीचा पाठ या कविता झाल्यातल्या दर एका कवितेची फोडणीशी केली फाटपुळी आशय कठीण शब्द हेर गजालींचेर तकालीच घेवन इतले सोपे सुंदर रितीन सादरीकरण केले ते पासत तुमकां चडान चड देव बरें करूं सर आतां विद्यार्थ्यांक जर कितें प्रश्न आसत जाल्यार ताणें विचारचे फुडलीं सुत्रां हांव अनिचा कडेन सोंपयतां सगळ्यांक देव बरो दीस दिव हांव विद्यार्थ्यां कडेन नमळायेची मागणी करता की ताणें आपले प्रश्न चॅट बॉक्सान घालचे तशेंच हेर सहभागी जे जाल्यात ह्या वेबिनारा खातीर ताणें सुद्दां आपले प्रश्न विचारल्यार जाता तुमी तुमचे प्रश्न चॅट बॉक्सान घालचे किंवा तुम्ही मायक तुमचो ऑन करून सुद्दां तुम्ही विचारल्यार उपकारता तुमचे प्रश्न म्हाका दिसता सगळ्यांक सारकी समजणी मेळ्ळ्या आसतली तुमी जे परीन एकान एक कवितेची इतली फोडणीशी केल्या इतली तकालस तुमी घेतल्यात ताका लागून तुमकां हांव परतून एकदां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा मेलीन बाब खरेंच तुमकां वेळ नाशिल्लो तुमच्या कडेन पूण तरी सुद्दां तुमी आमचे खातीर इतली तयारी केली ताका लागून हांव दिनवासतां
कोणाक किदें प्रस्न जाल्यार विचारात आनी केन्नाय म्हजे नंबर आसा कोणाय लागीं आतां विचारूंक ना आनी केन्नाय बूक वाचता आसतना पुस्तक वाचून वेता आसतना तुमकां प्रश्न दुबाव आयले जाल्यार म्हजे नंबर केन्नाय आसा हांव एटलिस्ट हांव फोन काडिना जाल्यार मागीर रिस्पोंड जरूर करता एक मेसेज बी धाडल्यार जरूर रिस्पोंड करता फाटी कॉल करता हें म्हजें आश्वासन तुमकां हॅलो मेलविन सर येस सर म्हजो प्रश्न आसलो तो म्हळ्यार आतां ह्या तुमच्या कवितेनी अशे कितलेशे शब्द आसा जे मंगळूर वाठारांतले आसात जे आतां आमकां स्वता वाचता आसतना कांय अर्थाक लागून त्रास जाता सो असो कितें कोश बी आसा आमचे कडेन उपलब्ध आसा जातून हे अर्थ मेळपाक शकता वा आनी खंयचे अशे रेफरन्स आसात जाते वयली आमकां हे अर्था मेरेन आमी पावपाक शकता कांय थोडे डिक्शनरीज आसात बट परतून प्रॉब्लेम जे जातलें ते जे ज्यो डिक्शनरीज आसात त्यो मंगळूर वाठारांत त्यो कन्नडा लिपींत आसात कन्नडा इंग्लीश कन्नडा म्हळ्यार कन्नडा कोंकणी कन्नडा लिपी कोंकणी आनी ताचे अर्थ आसा ते इंग्लिशांत अशे मेळोवंक शकतात या कोंकणीन मेळोवंक बी शकतात हे त्रास आसतले अशे हांव समजता हाची वाट आमी सोदून काडची पडटली आमी गोंय युनिव्हर्सिटी लागीं हांवें सांगलां थोडे काम अशें ह्या नदरेन करूंक जाय अशें म्हणून पूण आमी सांगता मेळून कितें करूंक जाता ह्या कठीण शब्दांची एक सपरेट मंगळूर वाठारांत जी शब्दावळ आसा ह्या कठीण शब्द आसा ते सांगता घालून एक चान एक 5,000 या 10,000 शब्दांची एक डिक्शनरी बी करूंक जाता देवनागरींत एक बरी आसा आलोचन गौरंग आमी एक तुमच्या कॉलेजींत प्रोजेक्ट घेया आमी आणि एक ते लिस्ट करन जे कठीण शब्दांचे मात जे कॉमन जे शब्द असतात गोयात आणि मंगळूरात असे विषय म्हणा ना हे नवे शब्द असतात कठीण शब्द असतात ते मंगळूरात मात्र सीमित असतात असं एक डिक्शनरी करचे प्रोजेक्ट आम्ही केला भोव बरे असतेले आम्ही नोट करता पण आम्ही मुखार कसे वेचेंगे म्हणून पण हांगासर डिक्शनरी खूप असतात मंगळूरात कोंकणीच्यो डिक्शनरी खूप असतात पण सगळे कन्नडा लिपी कोंकणीत असतात आणि जसं मिनिंग असा आयदर यू विल गेट इन कोंकणी ऑर कन्नडा ऑर इंग्लिश असे जाता पण तुमकां ते परत्यान ते त्रास जातले परत्यान ते त्रास जातले गौरंगाक जाप मेळ्ळी म्हण चिंता आमी सांगता बसून काम करया गौरंग तुजे ते मस्त या इंटरेस्ट आसा हॅलो सर चडांत चड देव बरें करू सर या देव बरें करू गौरंग आनी कोणाक तुमकां प्रश्न विचारचे आसत तर ताणें विचारूं येता तुमकां प्रश्न चॅट बॉक्सान घालचे नासत तर तुमी मायक ऑन करून सुद्दां विचारल्यार उपकारता प्रश्न विचारचे
हे मी मतीन घेऊनचे या पुस्तका खातीर सुरवेचे प्रस्तावन जे आसा ते पंडित नारायण नायकान बरयल्ले आसा आणि या पुस्तकांत कांय थोड्यो ह्या पुस्तका विशयांतल्यो गजाली हाफ पेज अशे लेख नागेश करमली बाबान बरयल्ले आसा तशेंच एल्विन जी एफ डी सोजा नवलकार मंगलोर स्वताने बरयल्ले आसा एन्ड्रू एल जी कोना कोंकणी पोएट आसा मंगलोर टावन ताणें बरयल्ले आसा आनी जे बी मोरायस मुंबयचो कवी आशिल्लो कन्नड लिपीन तशें देवनागरींत बरयतलो ताणेंय बी बरयल्लें एक लेख ह्या पुस्तकांत आसा हाजे तेंचो म्हळ्यार तुमकां कोणाक पुस्तकाची प्रती जाय तांणी म्हाका संपर्क करूंक जाता देव बरें करूं सर म्हाका दिसता कोणाक प्रश्न ताका तुमी इतल्या सुंदर तरेन सादरीकरण केलें आनी ताका लागून हांव मुखार वता आतां हांव मागतां आमचे मार्गदर्शक सर वल्ली क्वाद्रू हांणी कन्नड लिपयेंतल्यो कोंकणी कथा ह्या विशयाचेर आमकां मार्गदर्शन करचें देव बरें करूं बाय विदिता तशेंच समेस्तांक देव बरें करूं हांव म्हजें प्रेजेंटेशन शेयर करता सगळ्यांक दिसता न्ही प्रेजेंटेशन हय दिसता ओके समेस्तांक परत एक फावटी माय म्हगेलो नमस्कार पहिल्या सुवातेन देव बरें करूं बाय अंजू तशेंच देंपे कॉलेजीच्या प्रिंसिपल बाय तशेंच हेर कॉलेजीच्या कोंकणी मुखेस्त तशें आमचे वरिश्ठ कथाकार कवी सयत आमच्या वेबिनारांत आसात मेलविन बाब समेस्तांक तशें समेस्त विद्यार्थ्यांक माय मोगाचे नमस्कार आयचो विशय म्हाका भोव व्हडलो विशय अशें म्हाका भोगलें एक रामायण हांवें 2 मिनटांनी रामायण सांगपाची गरज पडली आतां हांवें 2 मिनटांनी कशें रामायण सांगचें हांवें कितें घेवपाचें कितें सोडपाचें तेच प्रस्न म्हज्या मोतीन आसलें पूण आमच्या अंजुबाईन सांगलें विचारलें म्हणटा आसतना हांवें चिंतलें हांव कितें तरी एक बऱ्या रितीन एक अध्ययन करूंक जाय कोंकणी कथे कोंकणी कथा अशें पळयल्यार फाटल्या एक 150 वर्सांचो इतिहास साहित्यीक इतिहास घेतलो तरी कोंकणी कथा बळवंत आशिल्लो आतां फाटल्या एक 20-25 वर्सांनी कविता कितें खूब फामाद जावंक जाल्यात पूण त्या आदी आमच्या कोंकणी साहित्यीक मळार कन्नड लिपीच्या कोंकणी साहित्य मळार फकत कथा आशिल्ल्यो लांब लांब कथा आनी ह्या कथेंत हांवें म्हज्या ध्यानांत हांवें 3 वांटे घेतल्यात हांवें 3 वांटे म्हळ्यार पयलो वांटो 1950 आदलो काळ हांगासर हांव आतां कोंकणींत उच्चार केलो तर जायत्यांक मातशें समजोवचें ना देखून मदें मदें इंग्लिशांनी घालतलो 1950 1950 आदलो काळ म्हळ्यार 1850 आनी 1850 हांव 1950 म्हळ्यार लगभग 100 वर्सांचो काळ आसा त्या 100 वर्सांच्या काळांनी आयिल्लीं पुस्तकां मोटव्यान वळख करून घेतलो त्या उपरांत बांगराळो काळ म्हूण सांगता हांव 1950 ते 2000 वर्सां पर्यंत काळ बांगराळो काळ म्हूण सांगता हांव कन्नड लिपीच्या कोंकणी कथेचो बांगराळो काळ म्हूण हांव सांगूं येता ताका कित्याक सांगता ताचो कारणूय हांव हांगासर हांव सांगतलो त्या उपरांत 2000 उपरांत काळ तो डिजिटल काळ मॉडर्न काळ म्हूण सांगूं येता 2000 काळ ज्या काळांत आमी आजकाल जिवन आसा अशें ह्या 3 प्रकारान आमी आनी एक गरजेची विशय सांगपाची कितें म्हळ्यार सडावत सर्ती कथाकार 20 वर्सां पाटी पावलेले आसात पुस्तकांक आमी धरलें तर 20 वर्सां पाटी पावलेले आसा कित्याक म्हूण सांगता हांव कित्याक म्हळ्यार तांणी कथा बरोवन सुरू केल्ली आतां तांणी कोणीय कथा बरोवन सुरू केले आतां फकत 1 वर्सांनी पुस्तक तांचें आयलें ना तें पुस्तक 10 वर्सां उपरांत 20 वर्सां उपरांत या 25 वर्सां उपरांत आयलें त्या देखून तुमी आमचे जायते कथाकार आमचे बाब एडविन जी एफ डिसोजा सुवेता ह्या खूब कथाकार आसात ते तांचो काळ आसलो 1960 ते 2000 पर्यंतलो काळ पूण तांची पुस्तकां आयलेली 2000 उपरांत आयलेली अशें देखून तो एक विशय आमी मतीक दवरपाचो भुरग्यां आनी विद्यार्थिनी तो एक विशय मतीक दवरपाचो ओके पयलो काळ हांगासर हाचे हांवें कथेचो विवारी हांवें मागीर दिला हांवें 12 देशाचे 150 वर्सांचो इतिहास पळयलो जाल्यार आमकां कळटा आमी ब्रिटिशांनी आमच्या देशाची राजवटी चलयली आमच्या गोंयांत पोर्तुगीज आसले आनी आमच्या बाकीच्या सर्ताव राज्यांनी ब्रिटीश आसले
आणि तांचो प्रमुख इरादो आसलो फकत धर्म प्रचार. धर्म प्रचार म्हणटा आसतना त्या धर्माक लागून प्रत्येक जाण ख्रिस्ती धर्माक लागून ह्या धर्म प्रचाराक लागून सडीत साहित्याक तेंको आसलो. आणि त्या काळार ह्या आवदेन आसलेली पेपरां ह्या नेमाळी ह्या पत्रां आम्ही जी कितें पत्रां म्हणटा आम्ही मंगळूर वाठारांत आम्ही पत्रां म्हणटा ह्या नेमाळी म्हणटा आम्ही ती नेमाळे आसा 1912 इसवेंत पयले आयलेले नेमाळे जावन आसा कोंकण दिर्वे. तें कोंकण दिर्वे जाल्यार तातूंत सडून 90% ह्या सडीत वाचप फकत धर्माचें आशिल्लें. त्या उपरांत 1930 दखण्यांत राखणो आयलें. राखणो आयलें जाल्यार राखणो एक फकत देशाची एक पत्र जावन आशिल्लें फकत धर्माचें आशिल्लें. पूण लायकांचें पत्र सुरू जालें 1950 उपरांत पयणारी स्टार्ट जालें. तेजे पयलें थोड्या 2 वर्सां आदीं जी एम रोड्रिगेसान सुख दूख म्हणलें पत्र मुंबयतान स्टार्ट केलें. अशें त्या देखून हांवें हांगासर सांगलें धर्माक सडीत महत्व आसलो. आनी जराल रितीन लोक सडीत शिकपी न्हय आसलो, दुबळीकाय आशिल्ली, खूब मिहनत आसली, सडीत सवलत्यो फेसिलिटीज ह्या उपलब्ध नासल्यो. नेमाळी सुरू जाल्ली पूण सडताव नेमाळी पुरती धर्मीक भरपाची. पूण हेर भासांतले तरजण साहित्य परगटून येतालें. ह्या काळार लुईस मस्करेनस, मोन्सिनोर सिल्वेस्टर मिनेजस, आलेक्स ए पायस आनी जुआव पेद्रु सोज हे भोव गरजेचे नांव. जुआव पेद्रु सोज आमच्या साल एलोशियस कॉलेजीचे मुखेस्त जावन आशिल्ले, हेडमास्टर जावन आशिल्ले. ते आमच्या कोंकण दिर्वे पत्राचे दुसरे संपादक जावन आशिल्ले. आतां पयलें 1912 इसवेन कोंकण दिर्वे पत्र नेमाळे सुरू जालें. ते 5 वर्सां लुईस मस्करेनस बाबांनी चलयलें. त्या उपरांत 1917 इसवेन तावन 5 वर्सां पर्यंत हांणी चलयलें आमच्या जुआव पेद्रु सोज. अशें देखून ताका कोंकणी कथेचो बापूय म्हणू येता. ओके, सो हांगा गरजेचो तो विभाग. मुखार हांव स्टॅटिस्टीक हांव येतां. पूण ताचें पयलें 2050 आनी 2000 काळ त्या काळार पुत्रां सुरू जालें ह्या नेमाळीन सुरू जालें. पयलें पयणारी सुखदूख, उपरांत मित्र, खाणीक, झेलो, दिवो, मायंगांव, उदेव, जिवीत अशें सबार पुत्रां आयलीं, सबार नेमाळे आयलीं. आनी ताचें नांवांय हांगासर उल्लेख करूं ना हांवें. पूण सबार नेमाळे आयिल्लीं जावन आसा. तर तीं लायकाचीं. लायकाचीं म्हणून सांगल्यार लेमॅन. लेमॅन म्हळ्यार धर्म न्ही, पाद्रीन केल्लें न्ही तशें. अशें लायकान नेमाळे उदेले आनी धर्मीक बंदडेक एक पर्याय वाट वता जाली. ह्या काळार लोक आपलें कुटुंब सोडून गाठांनी, पण एक सामाजीक एक परिवर्तन ह्या विशयान आमी खूब आमी एक अध्ययन केलेलें आसा. आमच्या आदल्या वेबिनारांनी आमी जाल्यार आमच्यो गटाच्यो कथा, बोंबेच्यो कथा, गल्फाच्यो कथा त्या कथेचेर आमी अध्ययन केलेलें आसा. देंपे कॉलेजीसांनी आमी जॉयंटली तें आयोजन केलेलें आसा. त्या काळार आमी खूब डिटेली तातूंत डिस्कस केलें आसा. आमी त्यो कथा कथेचे प्रकार आनी कथाकारांचो विवरी आमी तातूंत डिस्कशन केलें आसा. बरें, सामाजीक एक ट्रान्सफॉर्मेशन या परिवर्तन ह्या काळार लोक आपलें कुटुंब सोडून गटांनी, कापये तोटांनी काम करूंक लागलो. बोंबई येवन पासेंगर, बोंगल्यांनी, कुसदांनी, तशें बेकरेंनी, गाडी सोडचें काम करूंक लागलो. कोण तरवाटी जालो, बोटींनी विदेशाक गेलो, गल्फाक पावलो आनी आर्ट बँकर काम करूंक लागलो. भोव तोडो शिकपी दफ्तरांनी काम करूंक पावलो. बोंबई आयिल्ल्या कोंकणी लोकांनी कुडां बांदलीं आनी कुडां पळय एक सोशल ट्रान्सफॉर्मेशन ह्या कोंकणीच्या ट्रान्सफॉर्मेशनाक कुडांचें म्हत्वाचें एक देणगी आसा. आनी ही कुडां एका रितीन कोंकणी वावराच्या फळांक घटाय दिवंक शकलें म्हळ्यार सूख जावची ना. गोंयचें तियात्र जावं, मंगळूरचें नाटक जावं, हप्त्या हप्त्यांनी खेळोवंक दाखोवंक लागतना कोंकणी भाशेक नवो जीव लाभलो. प्रमुख नांवां मात हांगासर घेता. विजी बी सल्डाना या ताका कोंकणीन आमी खडप म्हणटा. जोसाल वारीस, एटी लोबो, चाफ्रे दे कोस्ता, जे बी मोरायस, रेमंड मिरांदा, एंड्रू मेंडोन्सा, बाम्स हे प्रमुख सगळ्यांनी बुन्यादी कोंकणी वावर सुरू केल्लो. सो बोंबईंत तांची हांवें गोंयच्या वाठारांत खूब नांवां आसा. आमचे इवन शणै गोंय बाबा आसूं येता, आमचो उदय भेंब्रे बाबा आसात, ते सगळे ते जाल्यार आमच्या मुंबईत वावर केल्लेच. तशें दो तू देणे, सूर सोरो, सोरी फटंग फटींग पण त्या काळाचे प्रमुख समस्ये. आनी ह्या समस्यांचेर खूब बरपां बरयतले कथाकार आशिल्ले. टिवी, कंप्युटर, मोबायलान नातली देखून नेमाळे सोडल्यार हेर माध्यम नातलें. मनोरंजनाचें माध्यम म्हणून सांगता हांव. देखून वाचपी लोक वाचलो. लांब कथेचीं पुस्तकां खूब मापान परगटून येतालीं. विक्टर रॉड्रिगेसाच्या कादंबरींनी नेमाळ्यांच्या वर्गणदाराचो संको दोडो करूंक सकल्ली एक आपूट सत. गल्फाक गेल्यांनी कोंकणी गल्फाक गेल्यांनी सयत कोंकणी नेमाळ्यांक मात्र न्ही, कोंकणी कलाकारांक गल्फाक व्हेलो आनी खूब तेंको लाबाशें केलें. गांवांनी बांदपां उबी जालीं. कोंकणी वावराक सयत ह्याच लोकांनी खूब मजत दिली. हळतार लोक शिकपी जावन आयिल्ले परिंस माट मंत्रान नाड मेल्ली अत्म म्हणल्यार फितीसपणाचेर बरयतले. तशेंच ह्यो कथा परगटतले नेमाळी उणी जाली. हे एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन.
हांगासर थोड्यांची हांवें नांवां घेतल्यांत कित्याक म्हळ्यार नांवां खूब खूब आसात. खूब म्हळ्यार म्हाका दिसता हांवें समजलें पाका हाचे एक 10 वांट्यांनी चड आसता बरयतले. पूण थोडे जरी हांवें थोड्यांची तरी नांवां घेवंक आसा. विजी पी सर्णा, जोस आल्वारीस, ई टी लोबो, वन ऑफ द फायनेस्ट नॉवलिस्ट, गब्बू उर्वा, गॅब्रियल डिसुझा, चाफ्रे दे कोस्ता, सिरिवंत, सिरिवंत वन ऑफ द फायनेस्ट स्टोरी रायटर्स, इडी नेटो, एडविन जेफर्सनचे वळख तरी आमकां समजता आसा. वल्ली वग्गा ह्या दोगांच्या कथेचेर समकालीन कथाकार 1907 इसवेंत ताणें बरोवंक सुरू केलें. तांच्या कथेंचेर आमी अध्ययन केलेलें आसा आमी समकालीन. आनी रॉनॉल्ड पिरेर आंजिलूर मुंबयन जावन मुंबयन वस्ती करतना खूब ताणें कथा बरयल्यात. जेरी कुलशेकर, आयरीन पिंटो, आयलवार्स तिका एक प्रशस्ती मेळ्ळी. सी जी एस ताकोडे, सिरील जिस्केरा, ते फाटल्या आदल्या वर्सांनी आमकां देवस मागोवन गेले. डॉल्फी गार्सिया, हेरोल पियर्स, हेरोल पियर्स आनी एक उत्तीम कथाकार. हेरोल पियर्साची एक अशी एक कथा आसा, ताच्या नांवाचेरूय एक कथा आसा. हेरोल हेराल्ड आनी पियुस, ताच्या व्हडल्या भावाचें आनी धाकट्या भावाचें नांव, ताचें नांव ग्रेशन. कितें म्हळ्यार हे एक पत्तेदार येयले सस्पेन्स डिपार्टमेंट काम करनाशिल्ले, देखून तांकां बरपाक अलावड नासले. देखून तांच्या भावांच्या नांवांत ते कथा बरयतले. खूब अपुर्बाच्यो कथा. विल्फी रिमेंबर्सच्यो कथा आमी खूब ताचेर अध्ययन केलेलें आसा फाटल्या एका वेबिनारांनी. तांणी संख्यान कथा बरयल्यो म्हणून, पूण तांच्या कांतारांनी खूब कथा तांणी बरयल्यात. अशें तांच्या नाटकांनी ताणें कथा बरयल्यात. जेम्मा पडील आनी आमचो स्टॅनी नेरोडे आनी आमचो एज गोवियस, विक्टर रॉड्रिगस आंजेलोर, हे आमची थोडी नांवां, थोडींच नांवां घेतल्या आमी. खूब आसात आमचे, खूब. स्टॅनागर आसा, डॉक्टर एडवर्ड नसरीत आसा, इवन आमचो बाब मेलवी रॉड्रिगस यांनी कथा बरयल्यात, खूब कथा बरयल्यात. पूण अशें सांगूंक गेल्यार खूब लिस्ट लांब आसा, ती मुखल्यान हांव सांगतलो. पूण हांगासर गरजेचें डिस्क्लेमर, हांगासर हे आर्टिकल्स कंप्लीट म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक म्हूण सांगल्यार हे कथाक हांवें घेतलेलें पुस्तक जावन सामक ग्लॅडीस बायन एक थोड्या तेंपा आदीं, म्हळ्यार कांय 10-20 वर्सां आदीं तिणें एक खूब वावर केल्लो आसा. आनी तातूंत ताणी तिणें 1950 आनी 1908 इसवेंतान 2011 पर्यंत पुस्तकां जीं आमच्या लायब्ररींत मेळटात त्या पुस्तकांची एक लिस्ट केलेली आसा. ती लिस्ट कंप्लीट लिस्ट म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार जायते आमचे कथाकार मुंबयंत आशिल्ले, गल्फांत आशिल्ले, तांची पुस्तकां खंय गेली कोणूच नेणात. तशें असो तो एक वेगळो स्विकार. तशें म्हणटना तुमी अध्ययन करतले न्ही, इस आमची कंप्लीट लिस्ट म्हूण घेवपाची न्ही. ओके, थोडे तरी टॅक्निकलीक येवया. 1950 आनी 1950 मदलो काळ, तांतू आयलेली पुस्तकां. पयलें पुस्तक आतां कथेच्या आदारान धरचें तर पयलें पुस्तक, कथेचें पुस्तक आयलें 1850 आनी 1850 इसवेंत आसा. पूण एक कथा, खंयच्यो कथा? जेजू क्रिस्ताची पाशावाची कथा, धर्मीक कथा. बरें, आतां 1850 आनी 1912 पर्यंत सबार धर्मीक कथा कांतारां सांत सांतिनीच्या जिविताचेर पुस्तकां परगटून आयलीं. 1912 इसवेंत पयल्या मोठव्या कथेचीं 2 पुस्तकां आयलीं. हें जुआंव पेद्र सोजान परगट केलें. हीं ट्रान्सलेटेड पुस्तकां, पार्वो, गुलाबाचें झड. 1914 इसवेंत मोठव्या कथेचें पयलें पुस्तक केनेरी सुकणें परगटलें. आनी हो बरयणार जावन आसलो जुआंव पेद्र सोज. 1950 इसवेंत मोठव्या कथेचें पुस्तक कोंकणी कथा पयलो भाग परगटलें. आनी तशेंच तरजण मोठव्या कथेचें जेनेवी म्हणलें पुस्तक परगटलें, फादर जेम्स सेक्वेरा हांणी बरयलें. हें सगळें हांवें आदार त्या पुस्तकांतले घेतला हांवें. त्या उपरांत कथेचीं पुस्तकां सोडून आयलीं. 1919 इसवेंत कोंकणी कथा, उपरांत आलीबाबा साळी स्टोर, केंपासो फुगादोर, पारवो आनी इतर कथा, सैरो बाब, कृष्णा जन्माष्टमीची कथा, पोखरी सालू, हुशार भट, दुलसिनाची सैरीक आनी हेर काणयो, गुन्यांव नातलाची शिक्षा, हीं सगळीं फाटल्या सुमार 20-30 वर्सांनी परगटलेलीं प्रमुख पुस्तकां. हांगासर हांवें प्रमुख पुस्तकां म्हूण सांगलां जीं पुस्तकां आज आमच्या लायब्ररींत मेळटात त्या आदाराचेर मात आमी हांगासर घेतल्यात आमी. आनी खूब पुस्तकां परगट जालेलीं नांवां आसात, पूण आमच्या लागीं तीं पुस्तकां नात, देखून तीं पुस्तकां हांगासर आमी घेवंक नात. बरें, 1950 तावन 2000 काळ हांगासर पळया. आमी आतां रेकॉर्डार आसलीं 2150 आनी 4 पुस्तकां आसात. त्या पैकी फकत 130 आनी 4 मोठी कथेचीं पुस्तकां, म्हूण सांगल्यार उण्यार उणें 85% कादंबरीचीं पुस्तकां आसात, ह्या लांब कथेचीं पुस्तकां आसात. पयली कादंबरी बरयली 1950 इसवेंत आंजेल, सगळ्यांक खबर आसा. जोकीम सांतान आल्वारीस, जोस आल्वारीस म्हळ्यार नांवार ते बरयतले. आनी तेच वर्सा वी जी पी सल्डानाचें काजितोर काणे म्हणलें एक कादंबरी आयली. ती 2 पुस्तकां 1950 इसवेंत आयलेली. त्या उपरांत आमी आयलेले पुस्तकाचीं नांवां वाचून सांगना, कित्याक म्हळ्यार वेळाचो अभाव आसा. पूण हांगासर लिस्ट आसा, ही लिस्ट हांवें
आमच्या अंजुबाईक दिला, आमच्या विद्यार्थ्यांक तिणें शेअर केलें, तर तांकां रेफरन्स करूंक मेळटलें आमकां. एक जनवशे पन्नास दीस पर्यंत 39 पुस्तकां आयलीं, तातूंत 9 पुस्तकां कथेचीं पुस्तकां आशिल्लीं. तशेंच 1950 आनी 21 पर्यंत कितलीं पुस्तकां आयलीं, आनी 3 मोट्यांचीं मोट्या काणयेचीं पुस्तकां. 52 15 पुस्तकां एक काणयांचे, 53 19 पुस्तकां एक मोट्या काणयेचें. अशें ती लिस्ट लांब आसा. त्या लिस्टीचीं नांवां वाचून सांगपाची गरज म्हूण म्हाका भोगना, कित्याक म्हळ्यार त्या उपरांत हांव जे कितें हांवें म्हजे कमेंट्स बरयल्या तातूंत आमी पळोवया. 57, 58, 59, 60 हर एका वर्सा लेखार हांवें हांगासर लिस्ट केल्या. त्या लिस्ट प्रकारान हांगासर रेकॉर्ड आसात, रेकॉर्ड नातलेली हांगासर हांवें लिस्ट करूंक नात. पळयात तुमी हांगासर 1050 उपरांत तुमी पळयले तर कथेचे कथा बरयतले सोडले आनी तांची पुस्तकां येवन सुरू जालीं. पळय हांगा जेनी कोणाचे वल्लीवगा श्रीमंत आनी हे सगळे 10-15 वर्सां आदींच कथा बरोवंक सुरू केलेले, पूण तांची पुस्तकां हांगासर परगट येवंक प्रकाशीत जावन येवंक लागले. सत आनी जिवीत वल्लीवगा हे सगळे कथा आनी हांगासर खूब आनी एक भोव गरजेचो विशय म्हळ्यार खूब संकलनां परगटून जातालें. केन्ना खूब संकलन म्हळ्यार वेगवेगळे 10-12 कथाकार सांगता मेळून तांणी पुस्तक करचें अशें. हो सामको सोडून गेलो. कोशेबदान केलेली खून, आतां म्हाका दिसता आमी पोरसो उलयतना आमी जे बी मोरेसाच्या खातेच्या पुस्तकाचेर एक येयलें आनी 1980 इसवेंत तांचें पुस्तक आयलेलें कोशेबदान केलेली खून. ही जावन आसा डिटेल्ड पत्रां विल्फी रेबिंबासाच्यो कथा हांगासर आसात. काणयांचो सामको सोडून आयलो. आमकां उडास खंयच्या जाल्यार 1990 दिसव्यांनी टी व्ही आयलेली म्हणटकच हांगासर कादंबरी लांब बरयतले उणें जालें, कथा बरोवचेले सोडले आनी ह्याच काळार आमी जाल्यार बरोवन आशिल्ले, आमी ह्या काळार आमी बरोवंक सुरू केलेले आसा. उपरांत ओके हांगासर हांव 1990 आनी 9 इसवी पर्यंत रावयतां. हांगासर कन्नड लिपयेच्या कोंकणी साहित्याचो भांगराळ काळ म्हण हांवें दोळू सांगलें हांवें, कित्याक म्हळ्यार हाचें मूळ कारण नेमाळी मात्र न्ही, सबार प्रकाशनां जशें साळक प्रकाशन, कोंकण साहित्य प्रकाशन, पुनव प्रकाशन, रत्न प्रकाशन प्रमुख ह्या एकेका प्रकाशनांनी कांय 100 वयर पुस्तकां तांणी इंडिव्हिज्युअली प्रकाशीत केलेली आसात. ओके कन्नड लिपयेच्या कोंकणी कथेच्या भांगराळ्या काळार सडताव नेमाळ्याने कथा बरयतल्या नामनेच्या कथाकारांची पुस्तकां छापून आयली नात. हाचे अनेक कारण जावन आसा. हांतले सडताव लांब कथा, नीलकथा, कादंबरी बरोवनच्या फामाद जाल्ले. थोड्या कथाकारांची नांवां यादींत घेवची तर एटी लोबो, जेरी कुलशेकर, वी जे पी सल्डन, विक्टर रोड्रिगस, आयरीन पिंटो, एडी नेटो, एडविन जेफ डिसोस, हेरोल पियोस, सुनंद एच गुएस, क्लेरेन्स कायकांबा, लॅन्सी पिंटो नायक, केविन डेमेल्लो, कॅथरीन रोड्रिगस, मेलविन रोड्रिगस, उब्बा मुडबेद्री, वल्ली कॉड्रस, रेगम ताकोडे, चेतन कापुचीन, जोकर कासिया, वॉल्टर नंदळके, पंचु बंटवाळ, अँड्रू डिकुन्ना, एच एम पर्नाल, विल्सन ओलिवेरा, रोनाल्ड ओलिवेरा, हिलरी रेगो, हिलरी कार्डोस, विन्सी पिंटो कुलशेखर, बर्नार्ड जकोस्ता इराक, विल्मा मियार, रेमन डिकुन्ना, टाइटस ताकोडे, किशु बार्कूर, मौरी शांतिपूर, एन्सी पलटका, जे एल मंजर बल्के, मोनिका डेसा, स्टेला डिकोस्ता आनी सोनिया डिकोस्ता. खूब नांवां आसात. हांवें हांगासर त्या काळार बरोवन असले प्रमुख कथाकार म्हणून सांगले, म्हणल्यार ताची खूब पत्रांनी तांची कथा वाचूंक मेळटाले. जावं पयणार आसूं येता, सेवक आसूं येता, आमची माय आसूं येता, आमचो युवक आसूं येता, राखणो आसूं येता, या काणीक आसूं येता, जेलो आसूं येता, मित्र आसूं येता, त्या काळाची नामणेची पत्रां ती जावन आशिल्ली. त्या उपरांत 2000 उपरांत काळ हो काळ हांगासर आमकां आयच्या पळगेक भोव गरजेचो काळ, डिजिटल काळ. कित्याक म्हळ्यार जे कितें काम जालां आमकां पळोवपाक मेळ्ळें, सोशल मिडिया आयली, हांगासर सामाजीक माध्यम आयले, मोबायलाचो काळ. आमच्या पुर्वजांनी मिनत केली देखून सडताव शिकपी जाले, शिकप मोती घोसांतली वा शिकून काम लाबान अशी इज्रायलाक, युरोपाक, गल्फाक वा हेर राष्ट्रांक पावनू कामां करूंक लागली. पूण कोंकणी भाशेक आपणास व्हरून गेली. डिजिटल काळाचें सुरविलें पावल कोंकणी कथाकार वॉल्टर नंदळकेन daijidubai.com मुखांत सुरवात करतस, नवीन सिक्वेराचें mymus.com उपरांत वालीकोडरचें daij.com सुरू जातस. कोंकणी कथेंक एक नवें त्राण लाभलें. हें सगळें दुबय आनी कुवेटान जालेलें काम हें. राष्ट्रमट्टाची कथा सर्त मांडून हाडली. कथा पाठ म्हणले अध्ययन 2004 इसवेंत सुरू जालें. एकेका अध्ययन कामा शाळांत एकेका पुस्तकाचेर समिक्षेचें काम सुरू जालें आनी वेंची कथेची पुस्तक प्रिंट तशेंच डिजिटल
परगटचे काम सुरू झाले. 2005 इसवी पहिले ई पुस्तक कोंग कन्वर्टर आ पुस्तक म्हणजे ऑडिओ पुस्तक डिजिटल नेमाळे तो वीज म्हणतो आम्ही वीज नावार डिजिटल नेमाळे सुरू झाले. डिजिटल साहित्य जर्नल सुरू झाले तीन लिपीचे पयणारी वेबिनार मुखांतर लिपीचो बंदड्यो मोडून आज वेगवेगळ्या देशांत जे तिला साहित्यिक अभिरोस असच्यांक लागी हाडूंक आणि सांगता काम करूंक एक वेदी झाली. या वेदीचो उपयोग करून फाटल्या कांय थोड्या वर्सांनी आम्ही कोंकणींत फक्त गोंय मंगळूर जाऊन उरूंक ना आणि आयचेच एक वेबिनार पळया. आयच्या वेबिनारांत इवन आमच्या भारता भायले सयत ह्या वेबिनारांत आसात. राष्ट्रमट्टाची नदर भोंवून आयली तर जण कथा कोंकणींत परगणून येतात. लिपियंतर जाऊन परगणून येऊक लागल्यात. सर्ताव कथागार सामाजिक विषयाचेर कथा बरयतात पूण विषयाचेर वैविध्यता वेरायटी पळोवंक मेळटा म्हणलें कथापट वेबिनारांनी आमी पळयलां. मुंबयच्यो कथा, घाटाच्यो कथा, गल्फाच्यो कथा, ग्रामीण परिसराच्यो कथा, अस्तुरी संवेदनाच्यो कथा, मनोवैज्ञानीक चिंतपाच्यो कथा, तात्वीक फिलॉसॉफिकल चिंतपाच्यो कथा, वैचारीक रॅशनल चिंतपाच्यो कथा बरयतल्या कोंकणींत आसात आनी कोंकणीच्यो साबार कथा हेर भासांनी तर जण जावंक लागल्यात. पूण गरजेचें जितल्यो सर उपलब्ध्यो तितले सुशेगाद आमी देखून आज आमचे लागीं लिपियंतर करचें माध्यम आसा वाचूंक मन ना तर आयकूंक मेळचें कोंकणी साहित्य आसा. लायब्ररींक वचून पुस्तक दोसची गरज ना. वॉट्सॅपाचेर पुस्तकां मेळटात इतलें सर आसुनी आमी सुशेगाद. कित्याक म्हळ्यार आमकां मन ना, मन आसल्यार वेळ ना, वेळ आसल्यार हेर राटावळ आसा. देखून आज वचपी उणें जाल्यात, बरोवपी उणें जाल्यात, तशेंच साहित्य परगटतले नेमाळे सयत उणी जावन आयल्यात. 2000 उपरांत काळ पळय हांगासर हांवें थोडें डिजिटल थोडें मात्र हांवें हांगासर हायलायट केला हांवें पूण फुडें इसवी प्रकारच हांवें केला. आतां 2000 इसवेंत चड उणें कांय एक दोन म्हयने तशें निश्चित आसूं येता. दायजी दुबय हांव टॅक्निकेलिटी वचना. टॅक्निकेलिटी वचचें जाल्यार दायजी दुबय डॉट फेथवेब डॉट कॉम तेंतान फ्री सर्वर आतां स्टार्ट जालें. उपरांत दायजी दुबय जालें पूण आतां दायजी वर्ल्ड एक खूब व्हडलें एक माध्यम जालां आमच्या कोंकणींत. आमकां सगळ्यांक खबर आसा दायजी वर्ल्ड आनी आयज दायजी वर्ल्ड टी वी जाल्या. बरें 2000 इसवेंत उपरांत दोन पुस्तकां प्रकट जालें, दुखां आनी मामू माली डायरी. आनी 2001 इसवेंत सगळें कन्नडा लिपयेचें एक वॅबसायट तयार जालें मायंबास डॉट कॉम. तातूंत सगळें कोंकणी कथेचीं कवितेचीं आंकडां पब्लीश जावन आयलीं आनी लोकांक प्रत्येक जाण परगांवांत आसलेल्या लोकांक वाचपाक एक संदी मेळ्ळी. तें इंटरनॅटार इजिली तांकां वाचपाक मेळटालें. 2002 इसवेंत स पुस्तकां आयलीं, आशावादी, कुळवारचें दायज, झोंपे, मोग आनी जिवीत, देवाक सोडलेलो पाडो, ब्राह्मण, मिकमॅक्स हांगा पळयले कथाकार. हे सगळे कथाकार 15-20 वर्सां आदींच बरोवन सुरू केल्ले पूण तांची पुस्तकां आतां आयलेलीं. 2003 इसवेंत दायज डॉट कॉम सुरू जालें. किळो, शनी, आळेन, आदुरी सपना, चामादर सपूत अशीं पुस्तकां प्रकाशीत जावन आयलीं. 2004 इसवेंत स मोठ्या काणयेचीं पुस्तकां आयलीं, कांटे कुट्टे, फुलां जेलां, रेडे आनी हेर काणयो, मोलीचे दोळे, काळजाची भास वेगळीच, हाय मजा पराजिता, एमिली पळया. एमिली म्हणली कथा पुस्तक बस्ती वामन शेणे मामाचे कितले जाणां खबर आसा. बरें कोडू सतां ही आमची जुडीत बाय म्हणून आमच्या दुबईन आसली, ही सगळीं तांची पुस्तकां आयलेली जाण. 2004 इसवेंत 2005 इसवेंत पयलें डिजिटल पुस्तक आयलें, हांवें सांगलें सागोराच्या वाटेच्यो जरी कन्नड लिपीन आयलेलें पुस्तक तें. सतां आनी कथा सर्गावयली माय, निमाणो ग्रायक, जिविताक लेसांव, बेसांव आनी हेर कथा, कंगाल आनी ताची कूक खेळ्ळी अशें वेगवेगळीं पुस्तकां आयलीं. कंगाल आनी ताची कूक खेळ्ळी फक्त ग्रामीण परिसराच्यो कथा, ताका प्रेरण ते आमच्या मालगुडी डेसाचे. एनिवे त्या विशयान आमी सडीत विचार गरज ना. 2006 इसवेंत क्विट इंडिया सुटका अशें पुस्तकां हांगासर आयलीं जावन आसात. आनी हांगासर आनी एक जालें 2006 इसवेंत आयलें जावन आसा कविता डॉट कॉम. दोन लिपीचें कोंकणींत पयलें दोन लिपीचें एक जाळी जागो सुरू जालो कविताक फोकस करपाचो पूण दोन लिपीचें. 2007 इसवेंत 5 पुस्तकां प्रकाशीत जालीं आनी 2008 इसवेंत हांगासर एक प्रमुख काम जालें म्हणल्यार हांगा 20व्या शेंकड्याच्यो कथा. म्हाका दिसता ही कोंकणीचे पयलेचे राष्ट्रमट्टाच्यो कथा. हांगासर गोंयच्यो खूब कथा, गोंयच्यो, केरळाच्यो अश्यो कथा त्या पुस्तकांत आसात. हें पुस्तक मंगळूर युनिवर्सिटीच्या MA तांकां सिलेबस जावन आसा. हें पुस्तक कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमी तांणी प्रकाशीत केलेलें जावन आसा. हें पुस्तक आयलें 2009 इसवेंत 3 पुस्तकां आयलीं, 2010 इसवेंत 6 पुस्तकां आयलीं, 2011 इसवेंत 5 पुस्तकां आयलीं. पोस्कोपोती आनी हेर कथा, गोलीमार, काणी सांगता कोगुळ, वोटतंत गुलोब, तुरुपाच्यो तीन राणयो अशें पळयल्यार ह्या फकत 2010 ते 2011 ह्या पुस्तकां रुपार रेकॉर्ड आसच्या प्रकार 850 आनी 4 हांगासर हे सुकीचें जालां.
आणि 50 आणि 9 59 पुस्तकांनी यांची पुस्तकं आमकां मिळतात. त्या उपरांत 2011 ते 2022 या 23 पर्यंत जाले किटाळ डॉट कॉम आयले 2011 इसवेंत, पैनारे डॉट कॉम 2015 इसवेंत, तीन लिपीचे पहिलो जाळी जागो आणि डिजिटल ई पुस्तकं आयली 2017 इसवेंत. डिजिटल ऑडिओ पुस्तकं म्हणतात, सॉरी डिजिटल ई पुस्तकं म्हणल्यार दुसरी, ऑडिओ पुस्तकं दुसरी. वीज हप्त्याळ आयलें, ते एक नेमाळें डिजिटल नेमाळें. पैनारे डिजिटल साहित्यीक जर्नल आयलें. हांगा सर समरी करचें जाल्यार आज पर्यंत 30 आणि 4 डिजिटल ई पुस्तकां आयल्यांत, तातूंत 10 कथेची पुस्तकां, 1030 आणि 4 डिजिटल ऑडिओ पुस्तकां आयल्यांत, तातूंत 1030 आणि 3 कथेची पुस्तकां. हीं सगळीं युट्यूबाचेर आसात. हांगासर आयले ह्या 2011 इसवी उपरांत आयले प्रमुख पुस्तकांचो विभाग हांगासर हांवें हांगासर गेला. एडविन जेफ डिसूजा केंबेरळ्ळी, एडिन एट्टो मानकुले, जेम्स लुवीस ओमजुराचो राय, किशू बार्कोचे रुपणे, मेलविन पिंटो निरोडीचे पैण, हेमाचार्याचे सुमती, डेव्हिड डिसूजा वामनजोर जगल, उब्बा मुडवीदे पाटींग गांवांक पाटींग, लवी गंजमिट गंजीमटा, दस्कत आनी हेरकथा, केविन डिमेलो कारकळा, चंदा आनी गर्भ, बी गनी बिगात एचएम, वल्ली वग्गा खांदी कुरीस, वॉल्टर लसरादो अपवित्र संबंध, रोनाल्डो ओलिवेरा सर्गावयली माय दुसरो छापो, वल्ली क्वार्टर्स बंद, विन्सी आळवा मेल्ल्या पेटामो वारी, सिकेराम गरजे पडत, जेरी निडोडी आईन्स्टेन आणि इतर काणयो, मेल्विन कॅसलेनो माझार, स्टेनगरा कॅटिलानसो अनामिक, वॉल्टर लसरादो बो मालगोडो कथाकार, स्टेन रॉजकार, रोनाल्ड मोंतेरो पछी चाबूक आणि हेरकथा, जे एल मंजर पलके चंद्र मची कथा, क्लॅरेन्स कायकम कथामृत, चेतन लोबो एक नवो संसार, वल्ली क्वार्टर्स बंद व नागरी लिपेंत आयला, गोया गोवा कोंकणी अकॅडमीन प्रकाशित केलेलो, नवीन मेंडोन्सा पांबूर आणि हाची श्रद्धांजली पुस्तक आयले, रिची जॉन पायसाची दोन पुस्तकं आयली, विदुषक आणि फातोर दोन कथेची पुस्तकं आयली, वॉल्टर नंदलिके हाचे फांत्याभारचे सपण, स्टीफन पिंटो कुंटालबाडे कोंबो आणि झूज, अँटनी बारकोरचे मासा, डॉक्टर जिता लोबो कमराबांद, वॉल्टर रोझोरियो काणियो थुरो, मोनिका डेसा नवी दिशा, रुश बशपे पेईंग गेस्ट, डॉक्टर जेरी निडोडी हागर आणि इतर काणयो, पंचू बंद कामळाचे उब्बा मुडविद्री हाची काणयांचो घोस आयले वर आयलेली पुस्तक. एक फक्त एक डिजिटल एक समरी स्नॅपशॉट. मोनिका डेसा हाच्या हिच्या कथेचे एक पुस्तक आम्ही आंतो प्रकाशित केलेले असा डिजिटल हे पुस्तक नाही ई पुस्तकां. रोनाल्ड मोंतेरो चाबूक आणि हेर कथा हे फक्त कथेचे घेतल्यात हांवें हांगासर, कवितेचे हांगासर घेऊन आता हांवें. वॉल्टर नंदेलके हाचे फांत्याभारचे सपण, वल्ली क्वार्टर्स सांखव, कॅथरीन रोड्रिगेसचे 50 कथा आणि त्या उपरांत हे तीन पुस्तकं असतात ती आम्ही वेबिनारांत आम्ही केलेली पुस्तकं जाऊन असतात. सूर्य उदेला राष्ट्रमंटाचे कथा संकलन पुस्तक, दुसरे कथा संकलन, कथा विहान, कथा विहान म्हणजे आम्ही तुलनात्मक अभ्यास केलेले असा, त्या अभ्यासात आलेली एक रिसर्च आर्टिकल या स्टडी आर्टिकल्स या पुस्तकात असतात. सल दोन सुंदराक हे हांवें सांगले, डॉक्टर एडविन जेफ डिसूज आणि वल्ली वग्गांच्या कथेंचेर आम्ही तुलनात्मक अभ्यास केले, त्यांच्यो 5-5 कथा घेऊन तुलनात्मक अभ्यास केलेले पुस्तक ते. विल्फी रेबिमसचे कथा आणि अध्ययन, एक अध्ययन आम्ही वेबिनारात केलेले असा, त्या वेबिनारचे सगळे अध्ययन आणि कथा त्या पुस्तकात असतात. कथापाठ, कथापाठाचेर आम्ही खूप आम्ही अध्ययन केलेले असतात ते पुस्तक तांतू असा. त्या उपरांत आम्ही डिजिटल ऑडिओ पुस्तकां केलेली असा. ऑडिओ पुस्तक म्हणजे आमकां वाचपाची गरज ना, हांगासर आम्ही फक्त आयकोवपाचे. 2017 इसवेंत आम्ही तो प्रयोग स्टार्ट केलेलो असा, कथा दायज आणि त्या उपरांत आम्ही दोन संकलनं केली आम्ही सगळीं त्या आमच्या कोविडच्या वेळार. आम्ही खूप त्या कथा आम्ही ऐकल्यात, गोंयच्यो कथा, केरळच्यो कथा, महाराष्ट्राच्यो कथा, मुंबईच्यो कथा, सगळ्यो कथा. क्लॅरेन्स कायकंबा तांचे कथामृत आम्ही ऑडिओ पुस्तक केलां. वल्ली क्वार्टर्स मायानगरी ही सगळी आमचे एक समरी. हे अकरेचे भोव गरजेचे प्रश्न, दीस गेले पर्यंत वाचपी उणे जाल्यात, एका वाटेर इंग्लीश भाशेन इस्कुलांनी शिकची भुरगीं बंद जावन येवची नेमाळी, तशेंच वेळाचो अभाव आसता युवा जाणांक साहित्याची ओड ना, देखून कथाकार सयत उणे जावन आयल्यात. पुस्तकां परगटून येवंक नात, पूण आतां कथा बरयत पैकींत थोडी मजा यादीन आसची जाल्यार मेल्विन जे वॉज केला राय हांकां सर साहित्य सर्तेन तांकां इनामां मेळना. तांचें पुस्तक अजून येवना, तें पुस्तक ताचे उदकासो आरसो, ते पुस्तकाचेर हांव काम करून आसा पूण अजून पुस्तक ताचें आयलें ना. पूण बरो कथाकार प्रसन्न निडोणी नांवार बरयतात आमचे फादर जेसन पिंटो कथाकार, फादर रॉयसन फेर्नांडीस आमच्या उजवाड पत्राचे संपादक, तांचें पुस्तक आयलें ना. विल्सन कटेल ताचें कथेचें पुस्तक आयलें ना पूण कथा बरयता, अप्रूपान जाल्यार बरयता. स्टॅनी बेळा, स्टॅनी बेळा एक नामणेचे कथाकार, तर्जणकार, पूण तांचें पुस्तक आयलें ना पूण बरे कथाकार आतांच्या काळाचे. ग्लॅनिश मार्टिसा लागर अनेक युवा तुम्हाला एम एस सी कर असा, पूण हे सगळे कथाकार आतांच्या काळाचे.
इतल्यार म्हजे उलोवप सोंपयता आनी उपरांत कितें कोणाक कितें प्रश्न आसत तर त्या खातीर हांव संदी करून दिता. देव बरें करूं. तुमचे अध्यापन आणि चोदफावर कुशीक धरून तुम्ही भोव तपशीलान संशोधन करून आमकां कन्नड लिपयेंतल्यो कोंकणी कथेचो इतिहास मुखेल कथाकार हांचे विशीं कथांतल्यान आशय विशया विशीं वेळाचें बंधन पाळून भोव मोलादीक म्हायती दिली. ते खातीर तुमकां चडांत चड देव बरें करू सर. विद्यार्थ्यांक जर कितें प्रश्न आसत जाल्यार तांणी विचारचे. वल्ली बाब आमकां तुमचो एक फोटो जाय म्हणटकच तुमचो मातसो व्हिडिओ इनेबल करात. म्हजो व्हिडिओ सरला बाय, म्हणजे लॅपटॉप पोरने म्हजे, माफ करा म्हाका, फोटो धाडटा. बरें बरें. विद्यार्थ्यांक कितें जर प्रश्न आसत जाल्यार त्यांनी प्लीज विचारचे. तुमच्या प्रश्नांची आम्ही वाट पळयता. उपकार करून तुमचे प्रश्न विचारचे. वल्ली बाब तुमकां खरेंच दिनवास, कारण इतल्या थोड्या वेळांत तुमी इतली इतलो सोद वावर केलो आनी इतली नांवां आमच्या मुखार दवरली. कथापाठाच्या वरवीं आमी जोडिल्ली आशिल्ली आनी जशें आमी फाटी उलयल्ली की फुडाराक जेन्ना आमकां एक अंतरराष्ट्रीय वेबिनार किंवा परिसंवाद घडोवन हाडपाचो आसा तेन्ना तुमच्या आशावादी प्रकाशनाच्याय जोडपालवान आमी हो वावर फुडें व्हरपाक जाता. खरेंच तुम्ही आयच्या दिसा हे जे सार्थ केल्लो आसा की नेत्रावळी आनी जुवारीचो संगम खरोच घडिल्लो आसा, खरोच जुळिल्लो आसा. कारण इतली नांवां आमकां हाजे आदी कथापटावरी आमकां कळिल्ली. कारण आमकां विल्फी रेबिमस हे फकत आमकां दिसले की ते कवी किंवा, पूण तुम्ही ते कथाकार म्हणून तुम्ही त्या वेळार कांय नवीन नवीन नांवां आमकां हे केली. तशीच आता तुम्ही सांगले की बस्ती वामन शणै मामाचे आमगे फक्त विश्व कोंकणी सरदार म्हणून खबर आसत आनी जे संघटक म्हणून चड आम्ही जाणा आसली, पूण तांची एमिली नावाची कथा 2004 वर्सा उजवाडाक आयल्या म्हणून हे आमकां खबर नाशिल्ली. खरेंच तुम्ही हो जो वावर हातान घेतला की तीन लिपी आनी कन्नड लिपी, देवनागरी आनी रोमी लिपीन तुम्ही जो वावर करतात तो खरोच देख दिणो आनी दोळे दिपकावणो असो आसा. तुमचो कथा झेलो हो जो साकव आसा, तुमची पुस्तकां आमच्या महाविद्यालयाच्या वाचप घरांत पावल्यात, तर हो साकव जो आसा तो आमी फुडाराकूय असोच चालू दवरचो असो तुमचे कडेन आवडो आसा. आनी कोणाक कितें प्रस्न आसा जाल्यार ताणें विचारचे. देव बरें करूं बाय अंजू. म्हाका दिसता फाटले एक 3-4 वर्सां आदीं जाल्यार आमी अंजू बाय तशेंच प्रकाश पेरेंकर बाबाक मेळ्ळो आनी आमचे बाब चारी पूर्णचंद चारी बाब मेळ्ळे, राजश्री सैल बाय मेळ्ळी, देखून आमी कार्मेल कॉलेजींत जाल्यार एक कन्नड कथेचे कन्नड लिपीचे कथाकार ताचेर आमी एक नॅशनल वेबिनार दवरिल्ले आसा, तातूंत आमी एक पेपर प्रेजेंट केलेले आसा. आनी आमच्या मल्लिकार्जून कॉलेजींत आमी सभार अध्ययनां केलेलीं आसात कथेचेर. आनी म्हाका खूश भोगता कित्याक म्हळ्यार तुमकां कोंकणीच्या फ्युचरा तर्फेन जर तर आमकां लिपीचे बंदर मोडून काम करूंक आसा जाल्यार म्हजो अनकंडिशनल सपोर्ट आसतलो. देव बरें करूं वल्ली बाब. कोणाक जर प्रश्न आसा प्लीज विचारचे. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. म्हजो प्रश्न कांय ना म्हणून फाटले फावटी हांवें कांय विचारूंक ना.
आणि हा आता मशी मेकळीक घेऊन उलयता, कि आता उगी रावलो जर काय उलोपाक मेळचे ना. मेल्विन बाबा खूप परबी, कित्याक कवीच्या तोंडातल्यान त्याच्या कविता विशीची माहिती ऐकप हो एक बरो भांगराचो खीण आमकां सगळ्या शिक्षकांक आणि विद्यार्थ्यां खातीर प्राप्त झालेलो आसा. आणि तुम्ही बेस बरे तरेन तुमच्या कविते बद्दल माहिती आमकां सगळ्यांक करून दिली, देव बरें करूं. तेच तरेन वल्ली बाबांनी जो कर्नाटकांतल्या कोंकणी कथे बद्दल माहिती दिला, खरेंच अभिमान दिसता, कारण ताणी कन्नड लिपी आणि देवनागरी लिपी ह्या दोन्ही लिपींनी ते माहिती दिवपाचो यत्न केल्लो आसा आणि बरें दिसलें. दोन्ही लिपींनी करीत जाल्यार खूप लोकां मेरेन आम्ही पावपाक शकतले. वल्ली बाब तुमकां परबी, आणि तुम्ही जो वावर करता ताजे पासत तुमकां जर कसलो आदार जाय चौगुले महाविद्यालयाकडच्यान, आमच्या भुरग्यांकडच्यान, बाकीच्या टिचर्सांकडच्यान, जाल्यार तुम्ही मुजरत आम्ही मेळून उलोवया आणि ही कोकणीची गुढी फुडे व्हरूया. आणि अंजूबाई तुझ्या महाविद्यालयाक आणि तुका खूप परबी, देव बरें करू. देव बरें करू म्हणा बिबा. म्हाका दिसता आमच्या मदी डॉक्टर कॉजमाय आशिल्ले, ते घडये कितें उलोवपाक सोदताले म्हाका कळुना आयदोळ, पूण तांकां डिजेबल करचे पडले. गुणाजी बाब देव बरें करूं, तुमी म्हाका एक प्रश्न विचारपाक तुमी एक प्रेरण दिले म्हाका. एक म्हज्या मतीन एक एक आसा, एक प्रश्न न्ही एक सुचाव आसा. आमी आमच्या आतां एस विशयाचेर आमी उलयले, आमी आतां लिपियांतर कशें करचें, लिपियांतर युजींग द टॅक्नॉलॉजी हाव कॅन वी डू अ ट्रान्सलिटरेशन, त्याचेर जर तर आमी एक वेबिनार केलें तर आय कॅन टेक अ फ्री क्लास. टॅक्निकल आमी टॅक्निकल तांत्रिकता यूज करून कितें कोणेंच कितें स्पेंड करूंक ना, कशें आमी एका लिपीतान एका लिपीक व्हरूं येता, तशें कन्नडतान रोमीक या रोमीतान नागरी, नागरीतान कन्नड, अशें कोंकणवटर न्ही कोंकणवटर कशेंय आसा आमच्या लागीं, आमी अशें कशें टायप करूं येता, आमकां कितेंच करतना आमकां कन्नडा कळीत ना, फकत नागरीन कळीत आसा, पूण कशें आमी कन्नडांत तें सारकें करूं येता लिपियांतर, ताचेर आमी एक वेबिनार करच्या विशयांत आमी त्या विशयांत चिंतू येता. बैस बरे भशेन सर, आमी तुमचे कडेन उलोवया आनी हो विचार फुडें व्हरूया, कारण हो विचार खूप गरजेचो. चडांत चड लोकां मेरेन कोंकणी पावपाक जाय आनी ती सोंपेपणी पावपाक जाय, नाजाल्यार ताका बंधनां येतात. देव बरें करूं सर, आमी उलोवया. आनी कोणाक प्रश्न आसात जाल्यार उपकार करून ताणें आपलो प्रश्न विचारचो. आमच्या मंगळूर टाऊन आमच्या मिलाग्रेस कॉलेजचे प्रिन्सिपल डॉक्टर जेरीम डोडी हे नामनेचे कथाकार आणि खूप पुरस्कार जोडपी आज आमच्या मध्ये असतात, त्यांना स्वागत. आणि कोणाक प्रश्न असतात जाल्यार त्यांनी प्लीज विचारचे. तुमका कोणाक प्रश्न आसात? मंगळूर वाठारांतले कोंकणी साहित्य ह्या विशया पयलो हो आयचो राष्ट्रीय वेबिनार आशिल्लो. ह्या वेबिनाराक आमकां मार्गदर्शक म्हणून मेल्विन रॉड्रिग्स आणि वल्ली क्वात्रूस सर लाभिल्ले. वेबिनाराच्या निमणे कडेन मार्गदर्शकांचे तशेंच तुमचे आमचे उपकार मागपा खातीर हांव मागता गौरांगा लागी की ताणें उपकारांचे उलोवप करचे.
सगळ्यांना नमस्कार. देपेन कला आणि विज्ञान महाविद्यालय आयोजित मंगळूरु वाठारातले वेचीक कोकणी साहित्य या आईच्या वेबिनारात तुम्ही चढात चढ वेळ काढून सगळ्या या वेबिनाराक हजेर रावले. देखून सगळ्यांत पहिली तुमच्या सगळ्यांचे देव बरे करू म्हणता. पण ज्या मानेस्तांनी आज या वेबिनारात आपली उपस्थिती दाखवली, आपलो मोलादीक वेळ दिवन जे मार्गदर्शन केले तांचे उपकार आठवप गरजेचे आसा. मुळात असे म्हणतात की आपल्या मनशाचे केन्ना उपकार मानना, पण कार्यावळीचो एक भाग जाल्ल्या कारणान आमकां हे उपकार तांचे आठवचे पडटा. सगळ्यांत पहिली कोकणी कवी नामनेचे कोकणी साहित्यीक तशेंच हालींच कोकणी सल्लागार समितीचे निमंत्रक म्हणून निवडून आयिल्ले मेल्विन रॉड्रिगीस सर, तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. तुमी आपलो मोलादीक वेळ काढून आनी तुमच्या प्रकृतीचो पास ह्या संग्रहाचो खूब शिस्तवार आनी विस्तारपूर्ण अभ्यास तुमच्या प्रेझेंटेशनांतल्यान मांडलो आनी आमकां गिन्यानी केले. देखून तुमकां चडांत चड हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दुसरे सुवातेर सर वल्ली क्वाद्रोस हांकांय बी चडांत चड देव बरें करूं. तुमी तुमच्या मोलादीक अभ्यासान आनी तुमच्या स्लायड्सांनी दिसताले की कितली तकालस घेवन तुमी ह्यो स्लायड्स केले आनी एक थंयचो नियाळ जो आसा तुमी मांडिल्लो आसा, तुमकांय चडांत चड हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या देपे महाविद्यालयाचे प्राचार्य प्रोफेसर वृंदा बोरकर मॅडम, तुमी बीन तांणी बी आमकां खूब मदत केल्ली आसा आनी एकंदर ही कार्यावळ जैतिवंत करपाक तांणी आमकां आदार केल्लो आसा. तशेंच आमच्या देपे महाविद्यालयाचे भारतीय भाशा विभाग हांकांय बी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सगळे प्राध्यापक तशेंच इतर आमचे शिक्षकेतर कर्मचारी म्हणून ह्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्यावळीचे सूत्रसंचालन करपी प्राध्यापक विजिता शेट मॅडम हांकांय बी देव बरें करूं. तशेंच सगळ्यो तांत्रीक गजाली सांबाळपी आमची टॅक्निकल टीम कॉलेजीची हांकांय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार आमकां ऑनलायन माध्यमांतल्यान जोडिल्ले सगळे शिक्षक कोंकणी विभाग मुखेली आनी हेर सगळे शिक्षक जे आमकां ऑनलायन माध्यमांतल्यान आज जोडिल्ले आसात तांकांय बी चडांत चड देव बरें करूं. ह्या आयच्या ह्या वेबिनाराचो तुमकां निश्चितच फायदो जातलो आनी सगळ्या विद्यार्थ्यांक आपल्या अभ्यासक्रमांचो लाव जातलो अशी आस्त बाळगितां आनी हो वेबिनार हांगा सोंपलो अशें जाहीर करता. देव बरें करूं.